Baba Bainino Lana Wadano Melukuya Jesus Somia Asanu yeya nasanu yeya aikanku yeya Jesus Somia Asanu yeya nasanu yeya aikanku yeya Jesus Somia Jesus wanso sarvaso Jesus duble dateso Jesus nentya balaso Jesus sarve kalaso Jesus wanso sarvaso Jesus duble dateso Jesus nentya balaso Jesus sarve kalaso Baba Bainino Lana Wadano Melukuya Jesus Somia Baba Bainino Lana Wadano Melukuya Jesus Somia Asanu yeya nasanu yeya aikanku yeya Jesus Somia Asanu yeya nasanu yeya aikanku yeya Jesus Somia Jesus puto devaso Jesus Cristo sergiso Jesus some patyaso Jesus mestre burgyaso Jesus puto devaso Jesus Cristo sergiso Jesus some patyaso Jesus mestre burgyaso Baba Bainino Lana Wadano Melukuya Jesus Somia Baba Bainino Lana Wadano Melukuya Jesus Somia Asanu yeya nasanu yeya aikanku yeya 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 Jesus Somia बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समुख आणि पवित्र आत्म्यासह आमचे एक वोट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू दये मोगाच्या भावानो आणि बहिण्यानो जायत्या पिढीत तुम्ही ऐकाला हे उतार उलाय गुट्टू शिवाने बल्ला म्हणून मनीस मुखार एका तरान दिसता पण भितर ताच्या मनांत काळजांत कितें पुराय घुसता म्हणल्यार आमकां कळीत जायना देखूनच देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता मनशांचेर पातयेनी दवरी नाकात म्हणून देखून आज आमकांच समी व्हरून पळोवया आमची मनां कसली आमची काळजां कसली आमचें जिवीत कसलें हेरांक तें बरें दिसता जाल्यार देवाक तें बरें दिसता गे म्हणल्यार आमकां तो विचारया देवा मुखार आमी निजायकी सोडून उक्त्यान दवरलेले बरी आमचें जिवीत आसा गे म्हणल्यार तें गरजेचें आसा म्हण देवाचें उतर सांगता पूण ती जाणवाय तुका आनी म्हाका आमकां आसा गी आमी हेरांक कितलेंय फटयले री देवाक आमी फटोवंक जायना म्हणलें हें सत आज आमी मानून घेवया आनी एकादा वेळा देवाचें उतर जायते फावटी आयकोन आमी देवाकी फटयलां आनी हेरांकी फटयलां तर देवा लक्षांनी एकामेका लक्षांनी बोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर खुद रादेवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो असो कोणी हांव उसारून सांगता म्हण आमचे तोंडांत उसारून वायटा धरून आनी बरो सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच उपकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पददा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पथकां बगसून आमकां सोंसणेच्या जिविता पाव Sumia kaklo Sumia kaklo Krista kaklo
Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा जेसु ख्रिस्ता. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा जेसु ख्रिस्ता. ताका महिमा सस्नाच सस्ना. ताका महिमा सस्नाच सस्ना. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्रात्म्या. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्रज्ञा. ताका महिमा सस्नाच सस्ना. ताका महिमा सस्नाच सस्ना. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. प्रार्थोया. स्वर्गीच्या अभोमंगळ बापा तुझ्या उतरा मारी पाद आमची मौना काळजा कुडी आत्मे चिंतना उतरा आणि भोगना सगळे आमचे जिवेत नितळ कर आणि पवित कर आणि या फुडा निष्कपटी मोगान तशें निस्वार्थान तुजो आनी पेला समोग करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें करता हांव त्यास तुज्या पुता जेजूचे नांवे. रोमांकरांक पत्र अध्याय 4 1-8. तर आमचे कुळयेच्या पुर्वजा अब्रामा विशान आमी कितें म्हणयेन जर आपल्या करण्या वरवीं तो नितिवंत जाल्लो तर ताका आपली वडविकाय उलोवंक कांयपणी आदार आसतो तरी देवा हुजेर असली वडविकाय उलोवंक ताका जालें ना. पयत पुस्तक कितें म्हणटा अब्रामान देवाक सतमानलो आनी ताणें सतमानले निमती देवान ताका नितिवंत म्हूण लेखलो. काम करतल्यांक मेळटा ती मजुरी ताका दिल्लें देणे न्ही बगार ती ताका देवे. पूण एकलो आपल्या स्वंत करण्याचेर हुंदून नासतना पातक्यांक नितिवंत म्हूण काडटल्या देवाचेर आपलो भावार्थ दवरता जाल्यार हो तसो भावार्थच ताका नितिवंत म्हूण लेखूंक कारण जाता. देखून आपल्योच म्हणल्यो करण्यो नातलेल्यांक देवान नितिवंत म्हूण लेखलेले निमती त्या मनशान भोगचे दादोसकाये विशान दाविदान म्हळें जांचे गुन्यांव देवान बक्षिल्ल्यान जांची पथकां ताणें पुसून काडल्यान ते बागीस से. जाची पथकां देव लेखाक धरिना तो बागीस से. देवाचे उतार हें देवाचे उपकार. Alleluia, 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 Krista jai jai. Alleluia, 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 Krista jai jai. Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. सर्वे स्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो. सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकाचो शुभवर्तमान आणि अवस्वर 12 आणि ओळी 1-7 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 12 verses 1-7. कपटीपणा विशान 17. लोक हजारांनी एकठांय जावन एकामेका मस्तीतना जेजू पयलें आपल्या शिसा लागीं उलोवन म्हणालो परिजवांच्या खमीराची म्हणजे तांच्या कापाटीपणाची 17 घेया. जें कितें दांपून आसा तें सगळें उक्तें जातालें आनी गुपित आसा तें सगळें परगट जातालें. तुमी काळोखां सांगलां तें दिसा उजवाडा आयकतले आनी भितरल्या कुडांनी पुसपुसून उलयले आतां तें घराच्या पाख्यार तावन गाजतलें. म्हज्या इश्टानो हांव तुमकां सांगतां कुडीचो जीव काडटल्यांक तुमी भिये नाकात. ताच्या प्रासडीत आनी करयत तें कांयच ना. पूण कोणाक तुमी भिये जाय
तें हांव तुमकां सांगतां. जिवशी मारल्या उपरांत नेमकोणांत उडोवची पदवी आसा ताका तुमी भियेया. हांव तुमकां सांगतां ताका मात्र तुमी भियेसय. 5 गिरबुज्यो 2 पयशांक विकतात न्ही, तरी पूण तांचे मदल्या एकल्याची सैत देवाक विसर पडना. तुमच्या माथ्याचे केस लागून सक्कड मेजून दवरल्यात, देखून भिये नाकात. जायत्या गिरबुजां परस चड मोलादीक तुमी. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जायत्या गिरबुजां परस मोलादीक तुमी. कारण असं देवाक वळखताली, देवाक आमी मोलादीक मात्र न्ही मोगाची. कालच हांवें न्यूजांत आयकलें, तो व्हिडिओ हांवें पळयलो. ही दोगांय एकाच हॉस्पिटलांत काम करनासलीं. बेंगलोरच्या एका हॉस्पिटलांत चेडो आनी चेडू दोगांय काम करनासलीं. दोगांय कितेंच वळख जाता. दादलो सर्जन आनी बायल कितें म्हणटात ती एलर्जीची पिडा, कातीची पिडा, स्किन स्पेशलिस्ट. आनी क्रमेन तांची वळख जाता मात्र न्ही, एकामेका ती वळखता मात्र न्ही. आदल्या वर्सा तांचे काजारी जाता. आनी ती भयण निजायकी भोव सोबीत सुंदर आसा. दोगांय एकाच हॉस्पिटलांत काम करनासत. आदल्या वर्सा काजार जाल्यार ह्या वर्सा एप्रिलांत ती अवचित अंतरता. आनी अंतरतना जायत्यांनी चिंतलें जावं पुरो खंयच्या पिडे वरवीं ती अंतरली म्हणून. पूण क्रमेन आतां 6 म्हयन्या उपरांत कळीत जालां. सांगात काम करनासो न्ही, सांगात एकामेका वळखो न्ही, सांगात एकामेकाच्या मोगार पडो न्ही, कुशेन काजार जावं न्ही. आतां 6 म्हयन्या उपरांत, सरून 6 म्हयन्या उपरांत कळीत जालां की ह्या सुदारल्यान ताका स्लो पॉयझन दिवन ताका मारिल्लें म्हणून. आनी काजार पयलेंच हाका थोडी पिडा आसली, ताणें कळोवंक ना म्हणून हाका चेड्याक. व्हडली पिडा न्ही, ल्हान पिडा. तरणाट्या प्रायर तर शुगराची पिडा, ब्लड प्रेशराची आनी खाली कुडीक संबंद जाल्ली कितें पिडा आसा म्हूण सांगूं ना म्हणून हाका कळीत जातानंत हाचे कडेन काजार जावन हांव बसलो म्हणून ताणें स्लो पॉयझन दिवनूच ताका जिश मारलें. आतां तें रुजू जालां आनी ताका धरून जेलांत घालां. कितें समजता तुका आनी म्हाका आमकां भाव भयणीनो? मोग कसलो मोग? कापाटी मोग. मोगान मात्र कापाटपण न्ही, आमच्या बिझनेसांत ती कापाटपण, आमच्या संबंधांत ती कापाटपण, आमच्या वहिवाटांत कापाटपण, आमच्या उतरांत ती कापाटपण, आमच्या सालींत ती कापाटपण. हेरांक कळीत जायना, कोणाक कळीत जाता? देखून सांगणी आसा न्ही, मुँह में राम बगल पे चुरा. गोड गोड उतरां तोंडांत, फाटल्यान मात्र सॉरी. देखून आज देवाचे उतार आमकां सत्राय दिता ह्या कापाटपणा विशयांत. आनी ते सत्राय दिल्ल्या उपरांत आमकां आनी एक सत्राय दिता कोणाक आमी भियेसे म्हणल्या विशयांत. ते देवबिरांती विशयांत बाबा विक्रमान बरी शिकोवन दिली आमकां दोळ सकाळी. पूण ह्या कापाटपणा विशयांत तिला आयकोय. आमी वाचता जुवांच्या वंजलांत वचोरी 1:47 जॉन चॅप्टर 1:47. पयस जावन येतल्या नतानायलाक पळोवन जेजू कितें म्हणटा ह्या नतानायला विशयांत आयका. आपणासरशी येतल्या नतानायलाक पळोवन जेजून म्हणलें, पळया पळया एक खरो इस्रायेलकार, हाचे थंय कसलेंच कपट ना. खरो इस्रायलकार, खरो जुदेव म्हणा नाकात, खरो क्रिस्तांवूय म्हणा नाकात, खरो इस्रायलकार. देवान विसललो, देवाक मानवाल्लो,
देवाक मेस वाल्लो कित्याक खरो इस्रायल घर हाची थंय कसलेंच कपट ना. कसलेंच कापाटपण ना. हांगा कोणी आसात की कसलेंच कापाटपण नासतना आमकां हर एकल्याक पळोवन जेजू कोणाय की पळोवन सांगा सकात गे आज हाचे थंय कसलेंच कापाटपण ना. आज ह्या कापाटपण म्हणून म्हजी शिकवण आसा त्या 100 शिकवणेंत एक शिकवण आनी आमच्या गोंयच्या भाशेंत ताका दोंगेपण म्हणटात. कापाटपणाक कितें म्हणटात? दोंगेपण. दोंगेपण म्हळ्यार कितें? पोकळेपण. भितर पुरे पोकळ, भायर सगळें मलाई मलाई मलाई. केक तुमी पळयल्या मू भायल्यान क्रीम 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 कसलो क्रीम कसलें कोटींग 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 भितर फंगस फंगस म्हटलेलें ना जाल्यार निंगी. ल्हानसो एक व्हिडियो पळयलो हांवें. एकलो येता सामोसाच्या अंगडी आनी म्हणटा एक सामोसा दे दो. खाता खाता म्हणटा कल का समोसा अच्छा था आज का अच्छा नहीं है. आणि वो म्हणटा ये भी कल का ही है. कालचो समोसा कितें आहलो? बरो आहलो पूण आयचो बरो ना. आनी वो म्हणटा वो कालचो दवरिल्लो. हे ल्हान ल्हान संगती भाव भयणीनो. आनी आमच्या थंय कितल्यो संगती लिपोवन आसात म्हणलें देवूच जाणा. कित्याक देवाचें उतार सांगता जुवाच्या वंजलांत आवस्वर 2:26 आनी 25. जॉन चॅप्टर 2 वर्स 24-25. पूण जेजू सक्कड मनशांक वळखतलो जाल्ल्यान तो तांकां पातयेलो ना. जेजू सक्कड मनशां वळखता देखून जेजू तांकां पातयेलो ना. आज 7 जाणांक बेजार करनाकात. जायती वर्सां जावन तुमी देवाचें उतार आयकल्ल्या रे आनी की 7 जाणांक विसरून काडूंक ना. कित्याक कित्याक वाचती वळ. पूण जेजू सक्कड मनशांक वळखतलो जाल्ल्यान सक्कड मनशां तो वळखता जाल्ल्यान तो तांकां पातयेलो ना. तो तांकां पातयेलो ना. तुमी पातयेल्या जावं पुरो तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळ. कश्टाची मोडां म्हजे आयल्या वेळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळ. हें सक्कड बऱ्या तरान म्हणटात. पूण देव तुका पातयेता गे म्हणलें. देव खरेंच तुका पातयेता जाल्यार बरयलां. आमी वाचता मोनियो बुकांत आवस्वर 8:21 कितें म्हणटा? प्रोवर्ब चॅप्टर 8 वर्स 21. म्हजो मोग करतेल्यांक खरेंच तो तुका पातयेला वयतर ताजो मोग करतल्यांक ताका सत मानतल्यांक ताका पातयेतल्यांक हांव म्हजी ग्रेस काय दिता. हांव म्हजी ग्रेस काय दिता आनी ताची भंडारां हांव भरता. ताजी भंडार हांव भरता. कित्याक आमची ग्रेस काय वाडोवंक ना? म्हळ्यार संवसार रितीन न्ही, आत्मीक रितीन. आत्मीक रितीन आमच्या भावार्थाची ग्रेस काय, भरोशाची ग्रेस काय, आमच्या विश्वासपणाची ग्रेस काय, मात्र न्ही आमच्या कृपेची ग्रेस काय, सताची ग्रेस काय, मोगाची ग्रेस काय, जाणवाची ग्रेस काय, शांतीची ग्रेस काय, उजवाड्याची ग्रेस काय, कित्याक आमच्या तें वाडोवंक ना? आज आमी कितले पातयेनेचे देवा मुखार, कितले विश्वासी आमी देवाक. हें चड गरजेचें भाव भयणीनो. ह्या दिसांनी हुलीवेश आसा न्ही, कळ्ळें आसा? हांवें एक व्हिडियो पळयलो. 2 जाण हुलीवेश घालून गेट उक्ती घालून भितर येताना घरा सोडिल्लो पेटो आसलो, वसत गेलो गी हे पिडच्यो. कित्याक पेट्याक कळीत आसा हे हुली न्ही, हे इल्ली न्ही, हे पिली न्ही, हे वेशादारी म्हणून. असतात तुमी बरें कोणाक कळीत आसा? पेटो बुद्ध म्हण चिंते नाकात. एक सुणे बुद्ध म्हण चिंते नाकात. पळया
भायल्यान वो उलिवेशे गेल्यार भितरलो कोण म्हणून एका सुन्याक पेट्याक कळीत आसा पिच्चो. तशेंच ह्या दिसांनी नाका म्हळ्यार आसले परत दैत्य परवड करनासात. आनी काल एक 20 सेकंडां 30 सेकंडाचे व्हिडिओ हे वेळ चड पाड जायना म्हणून उक्तेकन पळोवचे. आयले पेटो आयल्यार हे मुखार मुखार येतात मुखार मुखार येतात. हे मुखार मुखार येतात पेटो खंय पाटी पाटी धांवता गी उडोन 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 येताना हे मागीर आनी की पळय तांचे म्हळ्यार तोंड दिसोन जो म्हणून खाली वेशा मात्र दिसाचे म्हणून पेट्याक आडरवतात. आडरवले फाटल्यान एकलो आपले हांकां नासोवचो तो मात दोगांयच्या मोदें भियान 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 खंय पेटो म्हाका येवन धरीत म्हणून. देखून आमी म्हणटा वेशधारी वेशधारी म्हळ्यार मास्क मॅन. मनीस जालो हर एकलो कितें करता ह्या दिसांनी दसऱ्याच्या वेळार मात्र न्ही दिवाळीच्या दिपावळीच्या वेळार मात्र न्ही सगळ्या जिवितांत वेशां घालता. पुटींग ऑन मास्क म्हणजे आमी आपणाची असलियत दाखयना आपणाची असलियत लिपोवन दवरता. दोगांगा वस्त्रयात्रे वेळार तुमी जाणात भितरली पेकोवणी म्हणली एक हें आसा न्ही इनर हिलींग ताची शिकून आयकल्या तुमी आयकल्या हर एक मनीस जाल्यार हर एकल्याचें गुप्ती लिप्ती आनी उक्ती म्हणली जिणी आसा. मनीस जाल्यार हर एकल्याची गुप्ती गुपित लिप्ती लिपोवन आशिल्ली आनी उक्ती कळीत आशिल्ली जिणी म्हणली आसा. आसा की ना हर एकल्याचें आसा. देखून तो Acts chapter 1 verse 24 सांगता अपोस्तलाच्या कृत्यां 1:26 सांगता. अपोस्तलाची कृत्यां 1:26 उपरांत ताणी हे परी मागले मागले सोमिया सोमिया सोमेस्ताची अंतस्करणां तूं जाणाय सोमेस्ताची अंतस्करणां तूं जाणाय. कोण कितें म्हणलें देवाक कळीत आसा. मात्र न्ही हेब्रांक बरयल्ल्या पत्रांत 4:13 तुजी म्हजी आमची जिणी हर एकल्याची जिणी सगळे सृश्टीन सगळ्या सृश्टींत देवाची दिश्टी भायर देवाचे दिश्टी भायर लिपोवन आसलेलें कांयच ना लिपोवन आसलें कितेंच ना कांयच ना सगळे ताचे उजीर उक्तें देवाच्या दिश्टी मुखार उक्तें आसा आनी दोळ्या मुखार ताच्या दोळ्या मुखार सोडून दवरले बरी आसा. सोडून दवरलेले बरी आसा. त्याच देवाक आमी आमच्या करण्यांचे लेख दिवंक आसा. त्याच देवाक आमी आमच्या करण्यांचे लेख दिवंक आसा. सबारपोटी कित्याक घरा आसली आमकां सांगता हांगा आमी कितलीं जावं पुरो सांतां बरी सांतिने बरी बसून आयकता जावं पुरो कित्याक आमच्या कुटुंबांत आसलीं घरा आसली आमकां लेखीनात. हे कित्याक आमकां ती पाती येनात. असलियत तुजी म्हजी असलियत हांगा आसल्यांक आमकां कळटा की घरा आसल्यांक कळटा. देखून तांकां साबार जाणांक येवंक अडकळ कोणें तांकां वचनाका म्हणलेंच न्ही. साबार जाणांक हांगा येवंक अडकळ आमचीत असली येता. मुखार एक फाटल्यान आनी एक. देखून आज भाव भयणीनो तुजी म्हजी आमची साल देवाक मानवाली जाल्यार ती मनशाकी मानवाची. आनी जर तर कोणाक मानवाना जाल्यार कोणाक मानवाना ती देवाक मानवाली साल मनशाक मानवाना म्हणल्यार कोणाक मानवाना सैतानाच्या 10 लाल्यांक ती मानवाना तितल्यान. आतां मनशाची साल म्हणटाना भाव देवाक पयले मानवासी. हाजे पयल्यान सांगला न्ही की कितल्या फावटी बाप आपल्या पुता विशयी सांगता ओ म्हजो पूत ओ म्हजो मोगासो पूत ओ म्हाका मानवाला. कित्याक मानवाला जेजू भितरल्यान एक बैल्यान एक आहलो की निश्कपटी. आतां जेजून म्हळें न्ही की ओ जाल्यार खरो इस्रायलकार हाचे थंय कपटपण ना दोंगेपण ना पोकळेपण ना वायट खोटेपण ना. हाच्या पयलीं हांव तुमचे कडेन उलयतना जायते सांगलां आमचे भक्तीपण विश्वासीपण खालतेपण सादेपण देवासपण मनशापण हें सगळें पून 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 म्हणून वय
पूण आनेकलो आसा तुजें तें हें आनी तें आनी ताजें पूण आनी दिता कळ्ळें पूण कोटे पोवन कपाटी पोवन आनी कळ्ळें दोंगे पोवन आनी कळ्ळें पोकळे पोवन आनी कितें सांगा पोजडे पोवन बास्कळ पोवन तें तो पुंजयता आनी ही असली गिरेस्तकाय ही जावन आसा तुजी आनी म्हजी आमची देवातावन कितें येता देवाचें सारकें स्वरूप जेजूतावन कितें येता ताचें सारकें स्वरूप पवित्रात्म्यातावन आमकां कितें लाभता तें सारकें स्वरूप देखून ताचें शुभ वर्तमानांत आमी गुंडायन आयकोवया लुकाचो शुभ वर्तमान अवसर 12 आनी वळी 1:7 वयर कितें बरयलां लूक चॅप्टर 12 वर्स 1 to 7 वयर कितें बरयलां कापाटीपणा विशयान सत्राय कापाटीपणा विशयान सत्राय देखून हांगा आसलें तुका आनी म्हाका आमकां ह्या दिसांनी पर बुधवारा ही भाव आनी भयणी म्हाका मेळोंक आयली मागीर तांचे खातीर आमी विनोवन हांगा हॉलान दवरली कित्याक म्हळ्यार तांकां वयर चडोवंक जायना त्या भावाक कित्याक म्हळ्यार एक बेतकान येवन तो आयिल्लो आनी तांणी वस्त तरी केल्या सुखान आसतना हांगाच्यो शिकोवणी पुराय आयकतात तीं दोगांय आसचें बॉम्बय वर्सा 2 फावटी म्हणी गांवाक येतात गांवाक आयल्यार शुक्रारचे शनिवारचे हांगा सुखानात देखून ती म्हजे कडेन उलोवन आसतना पयलें उलयचे फादर म्हणटा न्हू म्हणाले फादर ह्या दिसांनी फाटल्या साबार हप्त्यांत तुमच्यो सर शिकोवण्यो मारमान तुमी दितात म्हणालो आनी मारमान दितात न्ही आमकां तें हर एकल्याक आमकां काल म्हणटा काळजान तोपच्या बरी हांवें सांगलें म्हाका एक उगडापण जालां देवाचें उतार आयकोवच्या खातीर न्ही देवाचें उतार आमी तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत कशें तें आमी पाळयेचें म्हणल्या भशेन जियेचें म्हणल्या भशेंत म्हाका एक उगडापण जालां देखून ह्या फुडां देवाचें उतार खाली विवारसून सांगचे खातीर न्ही आमी आमच्या आत्म्याची तपासणी करचे खातीर आमचें कशें अंतस्करण आमी व्हरोन पळोवच्या खातीर म्हूण सांगलें ताका देखून आज आयची शिकोवणी त्याच खातीर हांगा कळ्ळें कापाटीपणाचें कपटीपणा विशयान सत्राय आतां हे कापाटीपणा विशयांत इल्लें आयका लोक हजारांनी एकठांय जावन एकामेका मस्तिताना जेजू पयले आपल्या शिसा लागीं उलोवन म्हणालो फारिसेवांच्या कमीराची म्हणजे तांच्या कपटीपणाची आतां सत्र कोणा विशयान दिता ह्या लोकांक फारिसेवां विशयांत सत्या विशयांत त्या साधुसेवां विशयांत कितें करा म्हणालो जेजू फारिसेवांच्या कमीराची म्हणजे तांच्या कपटीपणाची सत्राय घेया फारिसेवांची कमीर म्हळ्यार कितें ही कमीर म्हळ्यार कितें इश्ट म्हणटा आमी तुका करता तांचो इश्ट ही कमीर म्हणली आसा पळय इल्लीशी तुका मेळोन तिका आरोन धरन पोटलून धरन कांद्यार हात घालन तुका या इल्लें वती वचोन या म्हणून इल्ली कमीर तुजे थंय घालता पळय देखून हांगा जेजू सत्राय दिता या फारिसेवांच्या आनी शास्त्र्यांच्या आनी साधुसेवांच्या कमीरे विशयांत तुमी सत्राय घेया आतां कितें सत्राय घेवचें म्हणून आमी गुंडायन आयकोवया मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 23 आनी 13 आनी 13 पयलें आयकोवया वयर कितें बरयलां मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 13 वयर कितें बरयलां कपटीपणाचें खंडन हांगा खंडन केलां हें दोंगेपण तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसूंक नजो ह्या कापाटीपणाचें खंडन केलां हाय तुमकां शास्त्र्यानो हांगा शास्त्रांक मुखार दवरन आमच्या मुखार जायते शास्त्री आसात आमी जायते पटवून पडले ह्या शास्त्र्यांक आयकून आज जायते आमी पटवून पडले हांव देवाचें उतार स्विकार करच्या बदला सेवाकांक आयकून सेवाकांचे उतार आयकून वडोली भावान एंड्रू न्हू तुमकां परत सत्राय दिली आदल्या हप्त्यान हांवें दिली ती शिकोवन ना खंयचो आलो पालो ना खंयची कितें वखद ना खंयचो सेवाक ना खंयचो जागो ना खंयचो केंद्र ना खंयची तुका बरें करिना बरें करता केवल देवाचें उतार देखून आज ह्या शास्त्रा विशयान जेजू कितें सत्राय दिता आयका हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिसेवानो कपटी तुमी कापाटी तुमी कित्याक कापाटी सर्गींच्या राज्याचें दार मनशांक तुमी मुखामुखी तुमी कापाटी कित्याक तांकां जेजू सरशें हाडन सर्गींच्या राजा तयार करच्या बदलाक लोकांक तुमी तुमचे सरशें हाडटात संस्था सरशें हाडटात तुमच्या सभेक तुमी हाडटात तुमच्या फायद्याक तुमी हाडटात देखून तुमी कापाटी
जर आमच्या सेवेद्वारी आमच्या खऱ्या सेवेद्वारी आमी तुमकां जेजूची आडिना कोणी तो सेवाक जावं दी ताजी सभा वाडा जाय ताजो संस्था वाडा जाय ताजें नांव सगळ्या संवसाराक प्रगट जायचें सर्गीच्या राजाची दार मनशांक तुमी मुखामुखी दमतात तुमी जावन भितर रिगनात आनी रिकोंक सोदतेल्यांकी रिकोंक सोडिनात पळया न्ही बाबून आज पयलीं आमच्या बोवारी आसात शास्त्री आमच्या बोवारी आसात फारिजांवात आसले पूण ते तुका खंय व्हरूंक सोदतात ते जावन वसनात सर्गीच्या राजाचें दारच तांणी बंद केलां तांकां बंद केलां आनी रिकोंक सोदतेल्यांकी रिकोंक सोडिनात आनी भितर येतल्यांकी तांणी बंद केलां देखून ही सत्राय असलें चिंताप आमचें तें आसा जाल्यार सगळ्यान म्हाका वळखा जाय म्हजे सरशी जाय म्हाका मानवा जाय हे म्हजें आयका जाय म्हाका तांणी मान दी जाय म्हाका तांणी कुमोक दी जाय म्हणलें चिंताप म्हजें तें आसा जाल्यार हांव खापाटी हांव फटयता तुमकां म्हज्या ह्या सेवेद्वारी तसलें एक मनोभाव म्हजें तें आसलें हांव तुमकां फटयता बदलाक हांवें जोडलें तें जिवीत म्हाका मेळ्ळो संतोश म्हाका मेळिल्ली शांती म्हाका मेळिल्लें बोगसाणें म्हाका लाभली ती कृपा हांवें आपणायल्ली ती जाणवाय म्हाका उक्ती जाल्ली वाट तुमकांय उक्ती जायची तुमी जेजूक वळखून तें आपणाय जाय म्हणलें बरें मन आसा जाल्यार मात्र तुमकां जावं पुरो तुकाच तुवें तें दार उक्तें केलाय आनी हेरांक तूं तें दार उक्तें करताय देखून ह्या विशयांत एक सत्र आहे देखून हांगा आयिल्ल्या तुमकां या कोणी तुमकां मेळटा जाल्यार कोणी तुमकां थंय आपोवन व्हरता हांगा आपोवन व्हरता जाल्यार तिका सत्राय करा तुमकां सर्गाक वयची वाट ती बंद करतात गी जेजूची वयची वाट तुमकां बंद करतात गी म्हळ्यार तुमकां आस्त तुमी विचारूंक जाय आतां 15व्या वळींत परतून तो जेजू आनी कोणा विशयांत सांगता आयका हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो कपट्यानो एकच एक शीस करचे खातीर दर्यो आनी गांव म्हूण अर्दो संवसार तुमी मोडटात हांगा पळया परत्यान शास्त्री परत्यान ते फारिजेव तांचे शीस करच्या खातीर हे केदींकच सोम्याच्या सेवेंत आसल्या केदाक तुमी आमचे सांदे जाय ह्या सभेंतले ना आनी केदाळतान सांगलां आमी कोणाच्या कुडीचे सांदे एफेस घरां पयल्या पत्रां 5:30 एफिशियन चॅप्टर 5:30 आमी ताची कुडीचे सांदे आमी त्या जेजूच्या कुडीचे सांदे म्हजें काम आतां परवां आयतार तो हांगा वाडावळीचे रितीर हांगा तयार सुरू जाता तुमकां त्या रितीन ती कळटलें आमचो उद्देश तुमकां ताच्या कुडीचे सांदे करचे परस भयणीन सिल्वेन म्हाका हांगा बँगलोरांतल्यान वॉयस मेसेज घाल्या फादर सोनिया बाळान जालां चेरक्या भुरग्याक जल्म दिला ताका हांवें बरें मागलें तुमचे खातीर मागूंत आसलें आमी ताजें प्रस्तुतपण बऱ्या तरेन जायचें म्हणून हांगा ताचे मात्र न्ही कोण वय प्रस्तुतपणाच्या घडयेर आसात सगळ्यां खातीर मागूंत आसात म्हाका वय थंय येवंक जायना जाल्यार हांगाच हांव सुखान आसतना देवाचें वता वाचता मात न्ही सो शिकोवणी आयकता आनी तांचे खातीर मागोवन आसा हांवें म्हळें खंय आसलें तूं जेजू समाजचें चड गरजेचें तूं बँगलोर वच या दुबय वच पूण कोणा सांगाता घेवन वच कोणा सांगाता आसचें गरजेचें आनी ताणें तुजें सांगाता आसचें गरजेचें तें जाणां मात आमचें काम सुफळ हांगा हांवें तुमकां कोणाच्या हातान घाला देवाचें उतार दिवन हांवें तुमकां कोणाच्या हातान घाला हें गरजेचें देखून तांतू आसा म्हाका संतृप्ती हांवें देवाचें उतार दिवन तुमकां जेजूच्या हातान घाला जेजूची वळख दिल्या जेजूच्या एकवटान तुमकां दवरलां तितलेंच देखून आमच्या हर एकल्याचें मन तशें जायचें हाचे पयलीं हांवें दाखलो दिला आनीक फिलिपान कोणा सरशी हाडलो नातानायलाक आंद्रे सरशी आंध्रून कोणा सरशी व्हेलो विक्रमा सरशी विक्रमान कोणा सरशी व्हेलो विजय सरशी विजयान कोणा सरशी व्हेलो रिक्सना सरशी रिक्सनान कोणा सरशी व्हेलो बेंगलोर ताज्या ऑफिसाक वय गी आंध्रून जावन दी विक्रमान जावन दी रिक्सनान जावन दी विजयान जावन पाजेरीन जावन न्ही कोणा सरशी हाडूंक जाय कोणाच्या हातान घालूंक जाय तितलेंच
पण हांगा कितें पडलां एकच एक शिस्त करच्या खातीर दर्यो आनी गांव म्हूण अर्दो संवसार तुमी मोडटात आनी एकलो मेळटस तुमचे प्रासतोड्यान ताका यमकोणाचे शिक्षेक पात्र करतात. तुमी यमकोणांतच आसात आनी ताकाय तुमचो शिश्त करून तुमी ताका यमकोणाच्या शिक्षेक पात्र करतात. 6 वर्सां पयलें सुमार वर्सां पयलें हांवें ह्या धर्मीक भावांक भयणांक रीत दितना हांवें ताका एक उक्त्यान सांगिल्लें आनी एक सड्डी म्हणल्यार 10 वर्सां मागीर तुमकां सोदून गेल्यार तुमकां शिस्त मेळचें ना म्हणलें हांवें. आतां तीच गत आयल्या कित्याक आमी आमचें शिस्त करूंक गेल्यार आमकां शिस्त मेळचें ना. देखून देवापोवणी म्हणटात पळय देवापोवणी आतां पुराय उणें जालां. जावं दी दर म्हयन्याच्या ह्या धर्मभावांच्या हातूंत खंयच्याय रिलिजियस बेसांत मस्त उणें जालां. बदलाक खंय स्वार्थ प्रगट जाता थंयसर देवाच्या सेवेक आपोवणें पडलां. खंयसर देवाचे उतार प्रगट जाता थंयसर देवाच्या सेवेंत सगळें कुटामूच ह्या सगळें कितें म्हणटात गांवूच ह्या सगळो राज्यत म्हणल्यार बरी जेजू सरशी वळोन येवचो पळयता आमी. ती खरी सुवार्ता. त्या सुवार्ते मारपाक ते भाव कोण पळय सेवेंत आसात ते लोकांक ह्या जायत्यांक जेजूचे शिस्त करतात. म्हजें आनी तुजें काम हेरांक कितें करचें जेजूचें शिस्त करचें तितलेंच न्ही आमचें शिस्त. आतां परतून आमी वाचता थंयसर त्या 6 वर्सांत 15वी वळ तुवें वाचली ताजे उपरांत वास 23 वास. हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो कपट्यानो ओट्टलावांचो शेपिसो आनी जिऱ्यासो दांत एक वांटो तुमी देवाक दितात. पूण नियमशास्त्रांत त्यो चड गरजेच्यो संगती म्हणजे न्यायनीत दयामया आनी विश्वास तुमी सोन सोडल्यात. कितें गरजेचें ती वळ वास पूण नियमशास्त्रांतल्यो चड गरजेच्यो संगती म्हणजे न्यायनीत दयामया आनी विश्वास तुमी सोन सोडल्यात. देखून आज आमी पळयता जायते कडेन प्रॉस्पेरिटी केलें म्हणटा प्रिचींग चलता म्हळ्यार संवसारांत ग्रेस्त आपणावच्या खातीर असली ग्रेस्त काय कितें हांगा बरयलां दयामया नीत आनी कितें न्यायनीत दयामया आनी विश्वास तुमी सोन सोडल्यात. देखून हांगा उतरां मारपा देखून जायत्यांनी हांगा विनोदच्या मागण्यांत कित्याक जायतीं म्हळ्यार देवाचें उतर स्विकार करिना म्हळ्यार हें पळय सांगल्या वेळार नीत पाळा न्याय करा आनी कितें म्हणटाना तें तांकां आयकूंक नाका. तुमी ग्रेस्त जातल्यात तुमकां बरें काम मेळटलें तुमच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद जातलो तुमकां परत कितें बरें राखून आसा फक्त बरें गोड सांगल्यार सगळ्यांक बरें लागता. पण हांगा जेजू कितें खुशी व्हरता तुवें आनी हांवें आमी करी जाय आमी जाणा जाय म्हणून. इसायाच्या बुकांत अमस्वारी 1:16 नायका थंय इसाय मारपाक देव कितें सांगता तुमकांच नितळ जाया तुमकांच नितळ जाया तुमचें खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा. खोटेपण पयस करा कापाटपण पयस करा दोंगेपण पयस करा पोकळेपण पयस करा आनी वायट करिनाका. वायट सांडा. देखून सुवार्थ मारपाक आमचें तें असलें वायट मेळ्ळें अशुद्धपण आमी भायर काडचें भाव भयणीनो तें चड गरजेचें. ताज्या बदला एक कालें करतात वट्टा लवांसो शेपिसो जिऱ्यासो तांत एक वांटो तुमी देवाक दितात. हे मात्र हाडा दिया म्हणटात. देखून मुखार वास ह्यो तुमी पूण नियमशास्त्रांतल्यो चड गरजेच्यो संगती म्हणजे न्यायनीत दयामया आनी विश्वास तुमी सोन सोडल्यात. ह्यो तुमी करूंकच जाय आसलेल्यो पूण त्योय सोडच्यो न्ही. ह्यो तुमी करूंकच जाय आसलो. देखून देवाच्या उतरां मुखार देवाचें रास स्थापन जायचें. आनी देवाचें रास कितें देवाचें रास म्हळ्यार कितें वाचून काडतें रोमाकारां म्हटल्या पत्रांत आनी आवस्वर 10 आनी वळ आवस्वर 14 आनी वळ 17 रोमन्स 14:17. कित्याक देवाची रास खावच्यात आनी पिवच्यात आटापन ना. पूण आमचें हें सुवार्थ खाली खावच्या विशयांत जेवच्या विशयांत संवसारांत ग्रेस्त आपणाच्या विशयांत काम मेळटा हें मेळटा तुका
तुझ्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद पडटा, तुजी भुरगीं फर्स्ट क्लास पास जातात, रँक मेळटा म्हणल्यार जाताय. खंयच्या आटापून आसा देवाचे राज खावच्यात आनी पिवच्यात आटापून ना. पगार पगार नीत नीत पाळच्यांत, समाधान समाधान जोडच्यांत आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यात. आज कितल्या जाणांक आसा हें सकड. ह्या भावा कडेन उलोवन आसतना सांगलें ती आस्पत्रेक गेली, तांची कितें मेडिकल चॅकअप जालें. मेडिकल चॅकअप जाता नंतर कळ्ळें दोगांय की हाका प्रॉब्लम आसा, तिकाय प्रॉब्लम आसा म्हणटना हांव मागीर धांवन आयली हांगासर. हांवें सांगलें डॉक्टरांक सांगतना तुमी भुरग्यांक तांणी फोन केलो. भुरग्यांनी म्हणलें तुमी इमिडिएटली बॉम्बे या, थंय आमी पुराय अरेंज करता सर्जरीक आनी पुराय. हांवें सांगलें ह्या भावाक हें रक्षा कवच न्ही तुजें, हें तुज्या कुडीक तूं कितें करून सांबाळूंक पळयताय. डॉक्टरांक मेळया, सर्जरी करया आनी काल वखद कानी. हें न्ही रक्षा कवच. तुजें म्हणजे आमचें हासली रक्षा कवच कितें, सत जावं तुमचें कमरबांद, नीत जावं ती तुमचें हृदय कवच आनी कितें बावट जावं ती तुमच्या हातांत डाल, समाधानीचे सुवार्थ परगट करची उर्बा जावं ती तुमच्या पांयाचे मोचे, मागणी पवित्रत्व दिता म्हणजे तें देवाचें उतर जावं ती तुमच्या हातांत एक हातेर तलवार आनी हें जावन आसा रक्षा कवच. आज हांव नीत पाळटा म्हणलें कितल्या जाणांक तें हें आसा. तें तुवें म्हणत हांव नीत पाळटा आनी देखून हांव नितीवंत, हांव सत मानून घेता आनी देखून हांव सत्यवंत. देखून हांगा पवित्रत्व दिता तें देवाचें राज कितें आसा, नीत पाळच्यांत आसा, समाधान जोडच्यांत आसा आनी पवित्रत्व दिता, पवित्रत्व दिता, तो संतोष भोगच्यांत तो आटापून आसा. संतोष, तो खरो संतोष. कालच्या विनवणीच्या वेळार आमकां खरो संतोष हांगासर मेळटा. आनी परच्या हांगा बुधवारच्या हांगा विनवणी वेळार सुमार एक 22 आसल्या. खरो संतोष ह्या जाग्यार, खरो संतोष देवाचे उतर आमी स्विकार करून त्या उतरा प्रमाणे आमी आमचें जिवीत बांदून हाडिल्ल्या वेळार आज हो संतोष तूं नीत पाळटा म्हळ्यार संतोष काली भितर आसतना मात भायर येताना आसा की ना तो. तुवें सत मानून घेतला म्हणटाना तें सत तुवें मानून घेतलें सत खंय आसल्यार तुका सुटका दिता की ना. आतां तुवें जोडलो संतोष जेजू तें तुवें संतोष जोडला जाल्यार हांगा भितर आसतना मात संतोष गी खंय आसल्यार रे एक सुर्रो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका बोगाना. एक सुर्रो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना ना उपगोनू ना निरासपणू. संतोष म्हणा तो खंय आसल्यार संतोष, एकलो आसल्यार संतोष, काम करताना संतोष, मागणें करताना संतोष, जेवताना संतोष, कोणा मेळताना संतोष, पयन करताना संतोष. म्हळ्यार तुजें मोहन नितळ आसा, हें तुजें कशें दंतस्कन कितें आसा पवित्र आसा. तूं हाळू हांवें सांगलां तुमकां तूं कितलो नितळ आसाय पवित्र जावन आसा तुकाच तुका कळायची. कितलो तूं हाळू भोगताय तितलो तुका समजायची. इल्लें तरी तुजें तें वायट आसा मतींत तुका जडत भोगता. इतलो तरी मोसोर आसा तुका जडत भोगता. इल्लें तरी कापाटपण आसा खंडीसान तुका इल्लें जडत भोगता. हाळू भोगाना. हें चड गरजेचें म्हणटा. आनी उपरांत वास 25वी वळींत हाय तुमकां हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फरिसेवानो, कपट्यानो, कोपां आनी ताटां तुमी भायल्यान नितळ करतात पूण भितरल्यान ती भरल्यान लुटीन आनी स्वार्थान. पण भायल्यान नितळ, लोकांच्या देखीक आमी नितळ, लोकांक दाखोवच्या खातीर आमी नितळ. पूण खोटेपण म्हणलें खंय तावन भायर येता. जेजून 17 दिल्या न्ही माथेवाच्या वांजेलांत वचो 15 आनी ओळू 18 तो नाही का 20 पर्यंत. पूण मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता, मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते काळजांतान उपजता, ते काळजांतान उपजता आनी मनशाक ते मेळयता. ते मेळयता. देखून आमी सवार पटी बायलान आमी बरें करून न्हांवन बरें फ्रेश जावन बरें करून न्हवऱ्या बरी सोंपता. हांव असली सोबाय बायली की भितरली. हाज्या पयल्यान तुमकां सांगलां पेद्रूच्या पयल्या पत्रां वचो 3 आनी वळ 3 तावन दुलोप काळजाची. ऐका तुमची सोबाय जाय न्हय बायली, बायली न्ही विणलेल्या केसांची न्ही, सोबाय जायची विणलेल्या केसांची, भांगरा शिंगराची न्ही, तुमची जायची भांगर शिंगराची आनी नेसलेल्या अंग वस्त्राची, नेसलेल्या आंग वस्त्रांची. पगार पगार जाय जैती
भितरल्या व्यक्तित्वाची सबाय दुलोभ आणि शांत काळजाचो स्वभाव म्हणल्या अविनाशी मोत्याची. दुलोभ काळजाची देखून म्हणजे दुलोभ जेजू मोगाळो कितलो मोग इष्टामसो आमचे अंगी रात रावता आमकां सांभाळस. पळ्यान गी दुलोभ जेजू कित्याक दुलोभ काळजो आसो ताजें खाली दुलोभ. आतां दुलोभ म्हळ्यार दोव लोभ गी भायल्यान दोव लोभ न्ही भितरल्यान आमी धवे आसाचे. ताच्या आमले रक्तान दोन ते धवे नासलेले कोण ते म्हण आयकलां न्हू तुमी पळय मू रेवलेशन 7 अवस्था 7 आनी वोल्ड 14 कितें म्हणटा ते धवे नासलेले कोण ते. हांवें जाप दिली हांव नेणा धनिया तूं जाल्यार जाणाय. तो ताणें म्हाका सांगलें तो व्हड आकांत उतरून आयलेले म्हळ्यार हेस्ते तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात आनी धवे केल्यात. आतां दगले धुल्यात म्हळ्यार भायले दगले गे शेळयेच्या रक्तान तांच्या पुर्वजांनी देवान आयलें व्यर्थ जिवीत तें पातकी जिवीत वायट सगळें कोणें धुवन काडलां. देखून आमी एकांतार म्हणटा न्हू क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका बाचाव कर क्रिस्ताच्या उडी म्हाका बाचाव. क्रिस्ताच्या रक्ता ताच्या रक्ता म्हाका नानय म्हाका उतरान ताच्या कुशीच्या. पळया शब्द पळया देखून आज देवाच्या उतरा वरवीं न्ही. आतां आमच्या न्हय आमचे भितरलें कितलें मेळ्ळें आसलें अशुद्ध आसलें खोटेपण आसलें कोणें आमकां नितळ केलां. आनी कितें देवाचें उतर आयकल्लें पण आनी कितें आमी दोन खान गेलां जाल्यार बरें आमचें कपाट पळोवन आमी घेवन जिवन आसा. देखून हांगा जेजू कितें म्हणलो भायल्यान तुमी नितळ करतात पूण भितरल्यान ती भरल्यान लुटीन आनी स्वार्थान. इल्लो पळया न्ही भितर आमच्या थंय कितलो स्वार्थ आसा लूट आसा फटी आसात. हें कपाटपण मोसोर आसा कपाटपण राग आसा कपटपण. आमी वचता म्हणयो अवस्थेवर 8 व 13 एका प्रोवर्ब चॅप्टर 8 वर्स 13. सर्वेस्पराची भिरांत म्हणल्यार वायट आसो द्वेष गर्व आनी हंकार गर्व आतावन पयस कोटी साल अंकार तुजे तोंड भायर काड कोटी साल पयस कर आनी फटकिरें तोंड हांचो हांव द्वेश करता. फटकिरें तोंड. देखून आज आमी आमकां काकळूत मागता तुमच्या उडासाकीची खंय चिंतना न्ही. देखून आमी ते कांतार केलां काकळूत कर सोमिया काकळूत कर क्रिस्ता बोक्षी म्हाका मोजी चिंतना बोक्षी म्हाका मोजी उतरां बोक्षी म्हाका मोजी पातकां बोगसून नितळ कर बोक्षी म्हाका मोजी जिणे बोक्षी म्हाका मोजी काणे बोक्षी म्हाका अंतस्करणी बोगसून पवित कर बोक्षी म्हाका म्हजो संसार बोक्षी म्हाका म्हजो दाळबार बोक्षी म्हाका म्हजो हंकार बोगसून नवो कर. काकळूत कर सोमिया काकळूत कर. देखून अरे आपले काकळूत मागता तुज्या म्हज्या आमच्या मतिकेची खंय हांव सुकलां बरें चिंतूंक सुकलां बरें उलोवंक सुकलां बरें करूंक सुकलां. देखून तेका आनी एकांतर केलें सुकलां जेजू सुकलां बरें आकलां बरें आदारूंक सुकलां जेजू सुकलां हांव खरेंच सुकलां बरें आदारूंक. पळया न्ही अशें तुज्या म्हज्या आमच्या मतिकेचें
बरें आदार हांव सुकलां, कोणाच्या गरजांत पावोंक सुकलां, कोणाकी दया दाखोवंक हांव सुकलां, कोणाची बिरमत पावोंक हांव सुकलां, कोणा आमकां खालतो जावंक ल्हान जावंक हांव सुकलां. हें सगळें तुका आनी म्हाका आमकां कितें करता? निश्कापाटी करता. नातान आयला बरी आजच्यो थंय कापाटपण ना, कसलेंच ना. ना राग, ना हगे, ना मोसर, ना जिद्द, ना परिकपण, ना गर्व, ना स्वार्थ, ना अहंकार, ना नाबक्षणे. हें सगळें देखून जेजू कितें म्हणला 26 कुरड्या फारिसेवा कोप पयले भितरल्यान नितळ कर. पयलें भितरल्यान हांगा तुमकां देखून भितरल्यान नितळ जावंक आमकां हांगा परत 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 कोणी ते देवाची उतर दिवन दी, कोणी हांगा बावरताची साक्ष दिवन दी, या कोणी खंयचे मागणें करून दी. आमी चीत दिताना ताचो परिणाम कितें जायचे, प्रभाव कितें जायचे? तुका आनी म्हाका आमकां भितरल्यान नितळ करचें जायचें. तुमी जाल्यार हांव उलयल्या उतरा वरी भेंडून सवरून नितळ केल्या पांट्या बरें. दाविदान कितें म्हळें कीर्तन 51 आनी वर्स 7 तो कितें म्हणटा? येसोपान म्हाजे उदासीन येसो मिया आनी हांव नितळ जातलो, दूत म्हाका आनी हिमा प्रास धवो जातलो. इसोपान म्हजे ताणें इसोपान म्हजे न्ही गे आमकां इसप्पा म्हजेर नाका. तुका आनी म्हाका भितर नितळ करता कितें? आतां वास हिसोपान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो, तूं म्हाका आनी हांव हिमाप्रास धवो जातलो. आमी कशें नितळ जाता? तुका म्हाका आमकां भितरलें सगळें वायट मेळ्ळें, कोटेपण, इमटेपण आनी कितें आसा तें हांवें सांगलें न्ही गे, कापाटपण, दोंगेपण, पोकळेपण, हें नितळ करचें कोणें? देवाच्या उतरा वरवीं. देखून हांकां फारिजेवांक पयलें सांगलां कितें म्हणालो जेजू? तुमचे भितरले कितें वाचलें तुवें? कोप पयलें भितरल्यान नितळ कर, तवळ तें भायल्यानी नितळ जाय. तुमी खंयचे ग्लासांनी दुताना जेवल्यो वाटल्यो आनी कितें कुंडली आयदनां दुताना पयलें बायल्यान बरें करून कश्टन दितात न्ही ना गे? हांगा तावन तो शिकयता आमी पियेल्लो ग्लास जावं दी, आमी जेवली वाटली जावं दी, आमी रांदिल्लीं कुंडलीं जावं दी, आमी खंयचें जावं दी, कुजनांत कितें करता? जावं दी आतां कितें म्हणटा प्रेशर कुकरां पयलीं बरें करून बैल्यान शायन दितात न्ही गे. दूद उन केलें एक जाण बैल्यान बरें घासतात, भितर तशें सोडटात आनी परतून दूद घालतात. वा ताजा ताजा नंदिनी तुमकां नंदिनी मेळटा गे? पंदिनी परपुना तिक्कुंडू आपागा पंजी तिनपुना पळय न्ही शिका म्हणटा देवाचें उतर. तर आमी हें पळय भितरलें पयलें आमी बरें करून करता. हांवें केदां क्लिनींग जाता आमी केदां तें म्हळ्यार आमचे 3 म्हयन्या फाटी क्लिनींग जाता न्ही. हर एक कडेन हांव येता, हर एक कडेन आतां सगळ्यांक कळ्ळां. पयलें आमचीं वाहनां व्हेकल्स धुताना बरें करून दुतात सायडीक दुतात गश्टीतात गुताक उदक मारतात, मागीर वयर दुतात. हांवें सांगलें वयलें दुरलें पळय माथ्याक वतलें पांयाक येता की ना? पयलें खंय नाताना तुमी बरें करून पांय पयलें दुतात, माथ्या मागीर गश्टीतात. पांयाक उदक घाल मागीर बरें करून पांय पुसून परतून माथ्यार उदक घालतात. वय मू ना गे, कोणी शिकयलां तुमकां? कित्याक तशें करिना? माथ्याक वतलें पांयाक देंवन तुमकां कळीत आसा वय. देखून पयलीं आमी बरें करून टॉप क्लीन करून मागीर बॉटमाक वेता वय मू. देखून हांगाय तशेंच पयलीं देवाच्या उतरा वरी आमचे टॉप फ्लोर क्लीन जायचे. खंयचे ते टॉप फ्लोर? मन मोचे नितळ कर, चिंताप मोजे निर्मळ कर, मन मोजे नितळ कर, चिंताप मोजे निर्मळ कर, काळीज मोजे कालते कर, जिवीत मोजे बोळे कर, काळीज मोजे कालते कर, जिवीत मोजे बोळे कर,
काळीज मोजे कालते कर मोजीत मोजे बोळ्ळे कर मोजे तिगे चिंतून पळया वैगिनीक पळया देवाच्या उतरावर आमचें मन नितळ जालें वय तर आपशंत काळीज कालतें जाता की ना अंगात देवाच्या उतरावर आनी हाड हाड कितें म्हणटात व्हडलो फाजे फातोर तास जाल्यार काळीज कालतें जाता हांगा मन नितळ जाताना काळीज कालतें जाताना तुजें म्हजें आमचें जिवीत बोळें जाता की ना आहा आनी बोळें जावना म्हणल्यार कालतें जावना म्हणल्यार कितें हांगा आनी क्लीन सर्वीस स्टेशनाक तेदळ वरीजे अडीजे परतून मुखार कितें म्हणटा 27 परत्यान तो म्हणटा कितें म्हणटा जेजू ऐक हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो कपट्यानो सुणो काडिल्ल्या फोंडा बरी तुमी भायल्यान ते सोबीत दिसतात पूण भितरल्यान तांतू बरो नासा मेल्ल्यांची हाडां आनी सर्व तरांची कुसाडाय वय आतां जेजून त्या दाळच्या फोंडा विशयान दिला आतां जाल्यार वडोलान सांगलें न्ही केक हांवें तुमच्या मुखार दवरलो न्ही बरें करून कितें काडिल्ल्या क्रीम काडिल्ल्या केकी बरी बायलान कितें सोंपतात कोलेक दिलां फ्लेवर दिलां कोलेक डिजायन दिल्या ती वयलें काडटाना मागीर कळटा पोंदा कितें हॉटेलान तुमकां हाड दितात तशें दितात बिरयानी हाड दितात वयर बरें करून तुमकां मागीर करून आतां आसा न्ही पुराय केल्ले आयटमा वयर कितें करतात इल्ली केले कोण फिरपाची हें काले शेणयतात आनी काले इल्ले पियाव भितरलें तुमकां काल आसा कळोन वचो म्हूण काल एक ल्हानसो विडियो पळयला तो बिरयानी खाताना ताका एक थंय रुखाचो कुडको मेळटा एक तुमचे आयस्क्रीम खावचे स्पून आसा पळय तशें ते स्पून मेळटाना तातूंत बरें येयलां कालें म्हणून बेळ्ळुल्ली म्हणून कितें बरयलां हाका खाताना पुरो आयलो मागीर बेळ्ळुल्ली म्हणून उंदींची न्हय बेळ्ळुल्ली उंददा एक पाट दा मनीस आसतना हांवें बेळ्ळुल्ली ಜಾಸ್ತಿ ಅತ್ತ ಅವು ಕನರೆ ನಡು ದುಡ್ಡಿಜ್ಜಿ ಇಂದು ಬರೆತದ ಪೂರಕ್ಲ ಹಿಂದೆ ನೆಕ್ಕೆ ಪಾಡುನಿ ಕೋಡೆಗ್ಲ ಒಂದೇ ಪಾಡ್ದೇನಿ ಅವು ದೆಕ್ಕದು ಇತ್ತೆ ಇನ್ನು ನೆಕ್ಕೆ ಪಾಡ್ದು ಕೊರ್ಪುನಿ म्हणालो ताजे बरो लागे बेळ्ळुल्ली म्हणून देखून तुमकां आनी खंय पियाव टोमॅटो हाडना जाल्यार काय बरो ह्या पेपरांनी घाला तो बेळ्ळुल्ली जाता तो कितें जाता टोमाटो जाता आनी काले हय जावं एक ल्हान आयडिया जावं मस्त शिकोवंक आ सभाजाने तशें जालां लेप काडला मास्क म्हळ्यार आमकां जालें बायले वायट वॉश हांगा जेजू म्हणटा वायट वॉश नाका आमकां भितर नितळ जायचे तुमी बरे बरे फ्रुट्स खातात वय मू आतां काल कोणें रंबोटायन हाडून दिल्यान बायलान कुठलीं बरीं सोबीत दिसतात बरीं तांबडी दिसतात मागीर तिंका पळयलें भितर येता ना बायलान तुमी थोडें पळयल्या तें कोबू बायलान कसो आसता बरो आसता कोबू बायलान बरो भितर कसो आसता नितळ गोड आसता वय मू तशें जायचें तुजें म्हणजे आमचें बायलान आमी येवन लाटपट भितर भुरग्यां सारकें म्हण देखून तुजें अजून केदाळे भुरग्यांक मुखार दवरलां तुमी भुरग्यां बरीं ल्हाना भुरग्यां बरीं जाल्ल्या करी सर्गीच्या राजान रिगानंद म्हणल्यार अर्थ मते वसुवंजला वसूर 18 वळी 1-4 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 1-4 त्या वेळार जेजू सरशी येवन विसारी लागले सर्गीच्या राज्यान सकडावरनी वोडकोण तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलें आनी म्हणलें सतस्य हांव तुमकां सांगता तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्या परी जाल्ल्या करीत सर्गीच्या राज्यांत रिगचे नात कितें बदलाचें मन बदलाल्या मात्र आमी ल्हान भुरग्यां बरी जाता देखून आमचो हांगा उद्देश देवाचें उतर तुमकां हांगा दिवचें उद्देश आमचें मन ल्हान भुरग्यां बरी जायची हाज्या पयल्यान ल्हान भुरग्यां सारकें मन मात्र न्ही तें फिलिपिकारां बरोवन सांत पौल कितें म्हणटा अवश्य 2:5 तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं दी म्हणटा आयका तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं दी कित्याक क्रिस्ता सारकें मन जायचें ताजें मन कितें जावन आसलें नितळ निस्कळ निर्मळ वय मू नितळ मनाची कितली बागी
कितें करताली मॅथ्यू 5:8 मॅथ्यू चॅप्टर 5:8 नितळ मोनाची कितली बागी नितळ कुडीची कितली बागी नितळ मोनाची कितली बागी नितळ कुडीची कितली बागी तांकां बरो नवरो मेळटलो बरी कितें वकाल मेळटली हांगा कितें बरयलां नितळ नितळ मोनाची कितली मोनाची मोन नितळ देव तांकां पळोवंक मेळटलो साबार जाणांक देवाची वळख ना देखून आमी विज्ञान येतले हाका कोणाक देवाची खरी वळख आसा विज्ञान आमकां आयकोंक मेळटलें तांकां मनशाची भिरांत ना तुका देवाची खरी वळख आसा जाल्यार मनशाची केदींगच तुका भिरांत ना आनी कोणाक देवाची वळख ना तांकां मनशाची भिरांत आनी काली सगळ्याची भिरांतच उडयलो बाबा विक्रमान तुमकां सांगलें कितें जायचें तुजें तें म्हणजे तें देव भिरांत आमकां आसा जाल्यार परतें आमी उडा सकाळी सिराकाच्या बुकांत वचवरी 1 आनी वळू 11 कितें म्हणटा आयका सिराक चॅप्टर 1:11 सर्वेस्पराची भिरांत महिमा आनी वडवीक संतोष आनी आनंद सो मुकूट ही भिरांत आसा जाल्यार तुका भिरांत लोकांची ना केदाळे संतोष आनी कोलो मुकुट आनंद सो मुकूट कित्याक म्हज्या सरस्पराक हांव वळखला म्हज्या सरस्पराच्या हातांत हांव पडला देखून हांव दुखी न्ही सुखी संतोष आनी आनंद असो मुकुट आनी 12-13 सर्वेस्पराची भिरांत काळीज उल्हासयता सरस भिरांत ना मनशाची भिरांत जाल्यार तुजें काळीज उल्हासता सांगा सरस्पराची भिरांत तुका मनीस कोणी आसून कितें आसून आमी जायते फावट सांगलां तुमकां म्हाका आतां देवाची इतली वळख जाल्ल्या उपरांत संवसारांतलो कोणी मनीस कितें म्हळ्यार कांय फरक पडना कांयच फरक पडना म्हजो संतोष संतोष उक्कुते संतोष उक्कुते संतोष उक्के उक्कुते हालेलुया येसू ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ संतोष पळय न्ही संतोष सरस्वती भिरांत आसा तर केन्नाय तुका संतोष केन्नाय तुका शांती आनंदाचो मुकुट मात न्ही 13वी वळ सर्वेस्पराची भिरांत काळीज उल्हासयता संतोष आनंद आनी लांब आऊक दिता पळय न्ही आज सरस्वतीची भिरांत तुका आसा जाल्यार तुका लांब आऊक तुका खंय ना केदळा मरता केदळा वाचता म्हणून सरस्वतीच्या हातांत तूं आसाय आनी हाज्या पयलीं तो हांगा वाडवळ चरित्रेंत तुमकां आयकूंक मेळचें ना वस्चरित्र वेळा मेळटा लांब आऊक केदळा कोणाक जॉबाक कित्याक लांब आऊक मेळ्ळें हांवें तुमकां सांगिल्लें त्या दीस जॉब देवाक विश्वासी रावलो वय मू विश्वासी रावल्यार ताका दोट्ट्यान पुराय मेळ्ळें वय की न्ही मात्र न्ही ताणें ताज्या भुरग्यांक पळयलें भुरग्यांच्या ती वळ वास न्ही तें जावन जॉब चॅप्टर 42:12 तावन वास सर्वेस्परान जॉबाच्या आदल्या दिसांचेर घाल्ले प्रास फुडल्या दिसांचेर चड आशिर्वाद घालो ताचे कडेन 14,000 बकरे 7 आसले कडेन 14 जाले 6,000 करी 3 आसले कडेन 6,000 जालीं करी 1,000 बैलांची जोतां 500 आसले कडेन जोतां 1,000 जालीं आनी 1,000 गाडवां आसलीं 500 गाडवां आसले कडेन 1,000 गाडवां जालीं ताका 7 पूत आनी तेगी दुओ पुरे पूत आनी दुओ गेल्ल्यो मेल्ल्यो मू आतां ताज्या बदलाक 7 पूत तेगी दुओ 10 बोटांक 10 जालीं 10 मुद्यो गेल्ल्या बरी वास मुखार तांचे मदले पयलेक जेमिमा दुसरेक केजिया आनी तिसरेक केरानाफूक म्हूण नांव दिलें सगळ्या देशांत जॉबाच्या दुआ इतल्यो सुंदर स्त्रियो नातल्यो पळय न्ही सोबीत दुओ ताका जाल्यो आनी तांच्या बापायन आपल्या पुतांक दिल्ले प्रमाणे तांकांय दायजांत वांटो दिलो हाचे उपरांत जॉब 140 वर्सां जियेलो 140 वर्सां जियेलो आनी उपरांत आनी ताणें आपली भुरगीं पळयली आनी भुरग्यांची भुरगीं पळयली चवथे पिळगे पर्यंत पळयली कित्याक तो देव भिरांतेन जियेलो देवाक प्रामाणीकपणांत तो जियेलो देवाक मानवाच्या रितीन तो जियेलो आनी आतां कितें वाचलें तुवें हांगा सिराक चॅप्टर 1:13 सर्वेस्पराची भिरांत काळीज उल्हासयता संतोष आनंद आनी लांब आऊक दिता संतोष दिता बरेपण दिता आनी 14वी वळ सर्वेस्पराची भिरांत जाणवायचो आरंभ सभा जाणां जाणवाय ना एवढा आसोरा ना कित्याक
सरस्प्र वळखल्यार आपशंत सरस्प्र वळखल्यार जें कितें सरस्प्र तुजे कडेन सदांच तुजे सवय उरता रावता. सरस्प्र कितें आसा देव कोण? देव म्हळ्यार जानवाय बेगिनी. गॉड इज विजडम. देव म्हळ्यार कोण? मोग. तो मोग तुजे सवय. देव म्हळ्यार कोण? उजवाड. तो उजवाड तुजे सवय. देव म्हळ्यार कोण? शांती. तो तुजे सवय. देव म्हळ्यार कोण? काकडो तुजे सवय. देव म्हळ्यार सकत तुजे सवय. देव म्हळ्यार आत्म तुजे सवय. देखून साबार खंय युनिवर्सिटींत वचून PhD करची गरज ना. चडान चड देवाक तूं वळखतना, देव भिरांतीन तूं जियेतना देवाच्या सारक्यान स्वरूप तुजें जाता. साबार जाणांक कळीत ना. आनी कितें तुजें जाता? 16वी वळखा. सर्वेस्पराची भिरांत जाणवायेची संपूर्णाय. हांगा पळयात तुमी देवाचें उतर आयकून आमकां जायती जानवाय लाभल्या की ना. खाली देवाच्या उतरांची जानवाय गी. देवाच्या उतरां मुखांतर देवाची वळख, जेजूची वळख, पवित्र आत्म्याची वळख, श्रेश्ठेची वळख, रचनेची वळख ना गे. हां आतां रचनेक आमी पळयतना आमकां कोणाचो रचनेचो उडास जाता की रचणाराचो उडास जाता. सुर्याक पळयतना सुर्याचो उडास जाता की रचणाराचो उडास जाता. आकाश पडोवलो पळय वयर पळय विमान पळयतना अर्द खंय अंतराळार आसा ताजे वयर आकाश आसा वयमू. आकाश पळयतना कोण उडास येता? आकाश म्हणजे सिंहासन धरण म्हज्या. तुमकां येता हें ना हांव नेना म्हाका येता. कित्याक म्हळ्यार म्हाका देवाचे उतार येता. आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या रास करता स्वर्गा राजा ताची स्तुती करया. स्तुती बसला तो सिंहा. पर्वताचेर म्हजे दोळे उबारता म्हणटा खंय येता तुजी दिश्ट? हर एक उतार भाव भयणीन तुका म्हाका आमकां देवाची महिमा आमच्या उडासा काडटा. ताची जानवाय कितें, ताची सकत कितें, ताजो वैभाव कितें, हें तुज्या म्हज्या आमच्या उडास लागायचें न्ही. देखून तूं दे सरस्वती भिरांत जानवायेची संपूर्णाय खंय. देखून म्हाका हर एक देवाचे उतार वाचता वाचतना ही जानवाय चडटा वाडटा. न्ही संवसाराची जानवाय ती पुराय पोकळ. हांवें सांगलां तुमकां ह्या संवसाराची जानवाय पिशेपण वय देवा मुखार ताका मोल दिना हांव. किच्चीत मोल दिना हांव ताका. कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात आतां पुराय बदलला वय मू. आमी संवसाराच्या जानवायन पयलीं कॅसेट्यो काडल्यो कळ्ळें. कॅसेट्यो वय मू खंय आहात आज? त्यो कॅसेट्यो केल्च्याक आमी केलें टेप रेकॉर्डर हाडले खंय आहात? गुजरी वय मू. ताचे उपरांत जानवायन टेप रेकॉर्डर केले. हें आयलें कळ्ळें कितें आयलें? VCD आयले. DVD मागीर आयल्ल्यो. VCD व्हिडियो रेकॉर्डर. VCD घालपाक येताना VCD व्हडले व्हडले हाडून येताले पेट बूक करून हाडल्या बरी. तातूंत व्हडल्यो व्हडल्यो काली अश्यो आल्यो पुरो घालताले भितर. म्हणजे वर्दीची एक वय पयले फाटी वय येद्दो व्हडल्या काली भितर रेगयताले. आतां खंय गेला? तेद्दी व्हडली पेटी नाका येदो व्हडलो बॉक्स भितर घालचो नाका. मागीर DVD आयली बारीक आनी बारीक. आतां DVD खंय गेली? आमी केल्ल्यो DVD परत डिवायड जाल्यात. DVD वचून मागीर कितें आयलें? पेनड्रायव आयल्यो. पेनड्रायव आयल्यो. आतां त्यो वचून आतां पुरो आतां पळयलें मागीर चिप्प आयलां खंय आनी कालां खंय. ह्या संवसाराची जानवाय आई. देव आमकां पिशेपण म्हणलें तुमकां समजतलें. वेगळीच जातलें. हांवें सांगलां तुमकां वेगळीच जातलें. हाची खंयच्याची गरज पडची ना. पुराय तुमच्या हातांत पोर कोण म्हाका दुबय तावन आयलो. आतां पासपोर्ट हातांत नाका फादर गरज ना. तुजे दोळे उक्ते जाल्यार पुरो खंय. पासपोर्ट दाखोवंक ना दोळे दाखोवंक खंय. त्या दोळ्यांच्या हातूंत पुरे स्कॅन जावन येता खंय भितर. गेट उक्ती जाता तुका. वयर वचूंक स्कॅन ना. हो स्कॅन जायचे. ते दोळे दाखयल्यार ते उक्ते जायना. आनी हो पासपोर्ट घेजे. देखून सरस्वती भिरांत जानवायेची संपूर्ण काय. उपरांत 18वी वळ सर्वेस्पराची भिरांत जाणवायेचो मुकुट. मुकुट. देखून चड आनी चड तूं देवाक लागीं सरताय, देवाक भियेताय, ह्या देवा वळखताय. कितें जाता? मुकुट. मुकुट जानवायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा. जानवायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका. जानवाचो मुकुट. देखून आमी नोटबुकान घेवन वचना या खंयच्या टेक्स्ट बुकान घेवन वचना मुकुट कान घेवन येता.
ही मंड्याल्ली कित्याक आसा ह्या मंड्या वयर मुकुट मुकुट म्हाका कळटा तुमकां कुरो कुरो म्हळ्यार किरीटा किरीटा जानवायचो किरीट हो जानवायन भरला खंय गेल्यार हो कोणाक सलाह दिता सुचन दिता बरें कितें म्हणटात वाट दाखयता चडान चड जानवाय साबार जाण तुमी तुमच्या मोबायलांत काण घेवन वेतात हांवें सांगलां तुमकां म्हजी जानवाय मोबायलांत येना हांगा बुकांत येना म्हजी जानवाय म्हज्या हातू आसा कट्ट्या भितर देखून हांगा चार्ज करूंक पळयनाकात ती स्टोर जाल्या आनी 18वी वळ कितें म्हणटा 18 वेळ जाली 20वी वळ सरस्वची बिरान जानवायेचे मूळ पयलीं सांगता मूळ तोच किरीटी तोच आनी काय संपून काही तोच आनी कितें आयकलें आमी आरंभी तोच संतोशी तोच उल्हासी तोच लांब भावकी तोच उल्हासाची भरती तोच पण हाका सगळ्याक कितें गरजेचें सरस्वची बिरांत आनी सरस्वती बिरांत तुका आसा जाल्यार आयच्या पयलीं हाका शुभ वर्तमानाक आमी पाटया तुका मनशाचें भेंच आसची गरज ना कोणाक भियोवची गरजच ना का जें कितें दांपून आसा तें सकट उक्तें जाता सरस्वती बिरांत आसतना तुजें कितें दांपून दवरताय की तूं सरस्वती बिरांत आसता जाल्यार कांय दांपून दवरूंक येता सांगा लिपोवन दवरूंक येताय न्हय दांकून दवरून लिपोवन दवरून कितें देवाक कळोवन नजो म्हणून कितें जाता उक्तें आनी सोडून दवरलेलें बरी आसा म्हाका सरस्वती बिरांत आसा देखून देव म्हाका वळखता आनी हांव देवाक वळखता वय की न्ही हांव देवाक वळखता देखून देवस म्हजें सर्वस्व देखून म्हजी संपूर्णकाय देखून म्हजी कितें म्हणटा तें जिवीत देखून म्हाका बिरांत ना परचें शिकोवण्यान न्ही सांगलें कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगात तूं जेजूच्या मोगान भरलाय सरस्वतीच्या मोगान तूं भरलाय कोण तुका सरस्वता विंगड करूंक शकतालो तें दिला न्ही कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगात वेगळो करूंक शकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगात वेगळो करूंक शकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगात वेगळो करूंक शकतलो आनी उपरांत दिलां तें वाच रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 35 आनी उपरांत 37 रोमन्स 8:35 आनी उपरांत 37 अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळी करतलो देव बिरान तुका आसा देवाची खरी वळख तुका आसा देवाचो मोग तुका आसा कोण तुका आनी म्हाका त्या क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो कश्ट वा अडचणी कष्टा की बिये नाय अडचणे की बिये नाय दगदवणे की बिये नाय खाणा जेवणाचो वा नेसनाचो तत्वार हय खाण जाय जेवंक जाय नेसोंक जाय म्हणलें कांय तुज्या काय म्हणटा ते मतीन दवरून तुजी हे नाय अपाय वा तलवार तुजो अपाय आसा या तालवार म्हाका दोस्ता म्हणलें चिंता आपणा जाल्यारी ह्या सर्वांती जाणे आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटा आनी कित्याक पळया सरस्वतीची बिरांत कित्याक देवाचो मोग तुवें अनुभव केलाय तर मागीर थंयसर पाटये जुवांच्या पयल्या पत्रांत 4:18 कितें म्हणटा खंयसर देवाचो कोरो संपूर्ण मोग आसा थंयसर बिरांत आसना म्हणटा आयका मोग आसलेले कडेन देवाचो तुका कोरो मोग आसा तर बिरांत ना ही बिरांत ना तुका खंयची बिरांत ना देव बिरांत न्ही खंयच्याय विशयांत खंयच्याक तें वायटाक हांव भियेना एका पिडेक हांव भियेना कांपाना म्हजो जेजू धांवोन येता थंय आसा न्ही खंयच्याक भियेना वायटाक भियेना दुस्मानाक भियेना पिडेक भियेना आवराक भियेना तुफानाक भियेना गडगड्याक भियेना काल गडगड्याक जायत तेन्ना भियान मागीर न्हिदोंक ना खंय म्हाका असलें सोपान पडलां गी काल इतलो गडगड पावस येता न्हू असलें सोपान पडलां गी तुमी चिंतू पुरो हांगासर खचाखचे लोक भरला म्हजे सांगात सुमार जाण ह्याच जाका आसात हांगासर आनी हांव मीस बेठोवन आसा आनी हांगा हांव सांगता बाबा स्टॅनीक लोकांक पळोवन ह्या जाका पळोवन तूं विसरला गी हांगा वायन आनी उंडो दवरूंक गी म्हणून हांव ताका वय ह्या लोकांक पळोवन ह्या जाकांक पळोवन हांगा ताका तो विचारता आपूण उंडो दवरूंक वायन दवरूंक विसरलाय हाड म्हणून ताका आपयता आतां सोपान तुमकां गडगडो न्ही गी काल गडगडो आनी दडबडो ना गडगडो येवन दी जगला दी भिवूं काय आनी कितें वाचलें 37 जाल्यारी ह्या सर्वांती जाणे आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटा कळ्ळें न्ही
देव भिरांत म्हळ्यार कितें कित्याक भिरांत ती आतां कोणी तुजो खरोच मोग केला जाल्यार ताची तुका एक रेस्पेक्ट म्हणटा आमी गौरव आसा की ना मान आसा की ना ही भिरांत म्हळ्यार कशी ताका हांवें वायट करूं नजो म्हणली भिरांत वय मू ताजे विरोध हांवें वचूं नजी म्हणलें भिरांत वय मू वय की न्ही ताका हांवें दुखोव नजो म्हणलें भिरांत वय की न्ही कोणीय तुजो वर्तो मोग केला जाल्यार तुका तुज्या हरे करता ताका तुमी वायट करून घेतात की ताका मानवंच्या रितीन मेसवंच्या रितीन वय मू वय की न्ही तुजी साल जावं दी तुजें उलोवणें जावं दी अर्थ वो देवाक तूं खरेंच वळखला जाल्यार ताज्या मुखार तुजी साल तशी आसा मात्र न्ही तुजो मोग तसो आसा ताजो मोग इतलो तुवें अनुभव केलाय देखून त्या मोगा खातीर तुजो त्याग तुजो सॅक्रिफायस ह्या देवा मुखार तुजी भक्त भावार्थ पती आनी विश्वास हें तूं कितें म्हणटात हेरांक कळच्या रितीन दिसचे रितीन तुवें उसारताय तूं दाखयताय ह्या सगळ्यांत हांव आमी संपूर्ण जायत सोदता कित्याक इतले हांव खंडीत जाणा सांपल म्हणटा न्ही इतलो मोगान तो भरला ना ताका भिरांत कोणाची इतल्या मोगान तो भरला देखून कितें म्हणटा कित्याक इतले हांव खंडीत जाणा मरण जावं मरना की तो भियेना जिवीत जावं जिविता की तो जिवंक की तो भियेना देवदूत जावं सैमावत्यो सक्त्यो वा पदव्यो जावं खंयच्यो पदव्यो जावं सक्त्यो जावं आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं मुखार येवचो काळ जावं अंतरळ जावं पाताळ जावं कोणीय जावं कितेंय जावं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्यातय आमकां मेळलेल्या देवाच्या ना कांत ताका ना कंत ना बेजाराय ना इराराय ना भिरांत ना कावजेनी ना ताका कितें फाल्यां कितें जातलें म्हण ना समेच्या मोगांत पळया न्ही तो भद्र अर्थ वो आनी आमी थोडे फावटी पिडायली म्हणटा आमी देवाक दुरसात तुजी सेवा इतली केल्या उपरांत म्हाका कित्याक धाडली म्हणून हाज्या पयलीं सांगलां हांवें पोरच्या काळांत तूं हांगाच दिसता वय ना आमी प्रेमाकर आमी हें मागणें करतना आब्रामाची परिक्षा जाली की ना कित्याक म्हळ्यार तांकां एक बुजवणेचें उतार दिवंक जॉबाची परिक्षा जाली की ना परिक्षेन ते पास जाले देखून इजाकाक फाटीं दिलो की ना इजाका मुखांतर सगळी इस्रायल परजतांनी स्थापन केली की ना जॉबाक दोड्या वाट्यान फाटीं दिले की ना ताज्या प्रामाणीकपणा खातीर केले बुजोवन दिवच्या खातीर वय अशेंच घडलें तुमची परिक्षा जाली त्या परिक्षेन तुमी वय जावं पुरो पयलें बाळ डियोना देवान ताका उखलून व्हेलें आनी उपरांत जॉबाक कश्ट आयल्या बरी प्रेमाक आतां कश्ट आयल्यात पूण कश्टा नंतर जॉबाक ताणें कितें बसयल्लें तुका दोड्यान बसयलां तें तुमकां मेळटलें म्हणलो एक कितें म्हणटात बरो असो बावट पातीन आमी विचारल्या अर्थ हांगा कश्ट गे म्हाका दोस्तात गे कितेंय जावं कोणी जावं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्यातय आमकां मेळलेल्या देवाच्या मोगातावन आमकां विकली करूंक शकचे ना खरेंच सोम्याच्या हातान पडलाय की म्हणली तुजी परिक्षा हांगासर जाता कश्टांत अनवरांत पिडे शिडेंत दुस्मान तुका दोस्ताना ह्या तूं एकसुरो आसतना देखून ते कांतार तुमी केदाळे उगड्या सगळी भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज्या पांयां तळा भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज्या पांय तातूंत आसा स्टान जाता पळय हर एक शब्द थंय तुमी चिंतून पळया भे तुका देस्ताना कंत तुका ताना भे तुका देस्ताना कंत तुका ताना एक सुरो आसून कोणून सुनासतना सर्वांनी सांडून उदास जाताना के दीस सांडसून हांव के दीस सांडसून पिडा तुका येताना कस्तो खादोस्ताना निराश जावन बरवसो सांडताना पातयेनी सुकोन सलवोनी येताना के दीस सांडसून हांव के दीस सांडसून दुस्मान खेळताना सैतान नाडताना पातकांत पडून काळीज रडताना नालिसाई भोगून लज दिसताना के दीस सांडसून हांव के दीस आखा म्हणटात संपूर्ण ताज्या हातान पडचे ताजेर भावट बरसपाती विश्वास दवरचे देखून आतां फाटीं वसायच्या शुभ वर्तमानेक
अशें आसता जाल्यार हेरां तुजे विशयी कितें म्हणून तकडांचे भायर पडटा म्हणटा देवाचे अवतार. ऐका कितले लिपोवन दवरले, हांव सत्यवंत, हांव बळवंत, हांव नितीवंत, हांव सांत, जिवो सांत म्हणून तुका कितें म्हणटा सकलाक घाल तांकांच वयर दवरल्यांचे सगळें भायर पडटा म्हणटा. ऐका तुम्ही काळोखान सांगला ते दिसा उसवड आयकतले आणि भितरल्या कुडांनी पुसपुसून उलयल्यात ते घराच्या पाक्यार तावन घासतले. पळय न्ही पुराय ह्या दिसांनी CC कॅमेरा आयल्यात पुराय कळटा. मात सोडा तुमच्या फोनार तुमी कितें उलयल्यात कितें पळयलां एका घडये कितें जाय तें सकड तांकां जाय जाल्यार पुरा भायर काडूंक तांकां कळटा. म्हजो एकलो म्हळ्यार 12 वर्सांतान म्हाका चड मोग असो आनी म्हाका लागशिल्लो तो आंतू पुराय आसा इंटेलिजन्सान. ताणें सांगचें म्हाका फादर सगळें आमकां कळीत आसा, सर्वांचें सगळें भितरलें भायलें सगळें आमकां जाय जाल्यार पुरा भायर काडूंक आमकां पुरा टॅक्नॉलॉजी आसा म्हणून. मागीर थोडे सांगता ताणें उक्त्यार म्हाका सांगलें आतां हांगा सांगूंक जायना म्हाका. कोण कितें कालें म्हणलें उलाय गुट्टू आतां हांवें म्हणलें पुराय एअरटेल आनी कितें आसा पळय पुराय सगळें आनी हार्ड डिस्कांत पुराय तें रेकॉर्ड जाता. कशें हांगा CC कॅमेरान पुराय आयिल्लें गेल्लें पळय 45 days तुमी जाणा तें 45 days तें रेकॉर्डांत आसता जाणा तें तुमी. तिंगा थोडे फावटी येतात हांगा तशें जालें तुमच्या तिका CC कॅमेरान तुमकां चॅक करून पुलीस कितले फावटी आयल्यात थंय हें जालें थंय टांकीत दवरलें सामान रात 3 वरार पुराय तांणी उखोवन व्हेला म्हणून हांगा CC कॅमेरान तांणी फायंड आवट केलें केदाळ येयल्ली गाडी खंयची नंबराची गाडी आयली पुराय आयली आनी ती खंयच्या वाटेन गेली आतां येतना आनीक थंय येतना आनी तेय CC कॅमेरा आसात. हें पुराय आमकां कळटा. ताजे वनी चड आमकां CC कॅमेराय नाकात, आमकां मॉडर्न टॅक्नॉलॉजी नाका. ताजे वनी पयलीं आयल्या ही टॅक्नॉलॉजी. ऐका सिराक 23:19 सूर्य उदेवच्या पयलेंच संद रसच्या पयलेंच ही टॅक्नॉलॉजी त्या दाळटावन आसा खंय. ऐका तो फकत मनशांच्या दोळ्यांक भियेता. मनशांच्या दोळ्यांक भियेता पूण सर्वेस्पराचे दोळे सर्वेस्पराचे दोळे सूर्यप्रास 10,000 वांट्यांनी परजळीत म्हूण तो नेना. केदां दाळटावन आसात ते सूर्य रसच्या पयले आसात वय मू वय की न्ही. देखून पुराय कालमानांत हवामानांत कालमानांत आनी खंयच्या मानांत सगळें ह्या दोळ्या मुखार रेकॉर्ड जाल्लें आसा. आमच्या दोळ्यांनी हें करता म्हणजे सोम्या एक दीस रात SIT म्हणून कालें आनी कालें COD म्हणून आनी कालें तुमी जाणात न्ही केसी दीस रात तकली धाडोवन ते हें करतात सोदनां करतात. पूण तुका पुराय कळीत आसा न्ही खंय कितें जालां कोणें केलां हें सगळें तुका कळीत आसा न्ही आसा की ना. हांकां कळीत आसा एक केदाळचे केदां वर्सां घडल्यान थोडे फावटी हांगा खंय गुजरात जाल्ले की न्ही राजस्थानान जाल्ले खंय 32 वर्सां उपरांत तांकां आतां पुराय सत कळ्ळां खंय. सत कळटना 32 जाणांत कितले जाण 18 जाण आसले परत ते गँग रेप केल्ले तांतले सुमार जाण मरून गेल्यात खंय. आतां उरल्यांत काली कितल्या जाणांक 100 जाणांक दन भितर घालां खंय कितल्या वर्सां उपरांत. पूण देवाक त्याच दीस कळ्ळां ना खंय जालां आमकां कळ्ळां ना कोणें केलां आमकां कळ्ळां ना कित्याक केलां आमकां कळ्ळां ना. देखून ताजे कडेन मागल्यार आज ताका कोणी उलो मारिना. देखून तुजे दोळे सूर्यप्रास 10,000 वांट्यांनी चड परजळीत म्हणून मनीस नेना ते मनशाचे सालीची हर एक कूस पळयतात आनी भोव गुपीत कोनशांनी नदर मारतात. सगळें ताका कळयतात. आपा लिपां कितें आसलें पुरो ताका कळीत आसा. देखून आतां फाटीं वसायच्या शुभ वर्तमानेक म्हज्या इश्टानो हांव तुमकां सांगता कुडीचो जीव काडटल्यांक तुमी भियेनाका. तुमकां देवाचेर बावट बसपाचो विश्वास संपूर्ण विश्वास आसा तर आमी म्हणटा न्ही होंगे कामयाब एक दिन ओ हे विश्वास पूरा है विश्वास हम होंगे का. तांचो विश्वास कोणाचेर पोत घडलेल्यांचो विश्वास कोणाचेर तांचेरच. पूण तुजो म्हजो आमचो विश्वास दवरू देवाचे विश्वास दवरू जेजूचे विश्वास दवरू आत्म्याचे विश्वास तूं सांडी नाका. त्या दाळा मागीर आसात न्ही चरणां. आज भाव भयणी न्हू
हे सत आमी मानून घेजय. कोणाक भियेजय ऐका. पूण कोणाक तुमी भियेजय कोणाक तुमी भियेजय ते हांव तुमकां हांव तुमकां सांगता. जिवेशी मारल्या उपरांत यमकोडान उडोवची पदवी आसा. सासना कोण तुमकां नासाक व्हरता, नासाक व्हरून घालता ताका भियेया. एक क्षणीक कितें आतां तात्कालीक आसा तांकां कोणाकच भियेनाका. ही पिडा तात्कालीक वय मू वय की न्ही. तुका पिडा कुडीची मरण हाडटा वय मू. कुडीचें मरण सगळ्यांक आसा की ना. पूण पातकाचें मरण मेळ्ळ्या उपरांत पाटयोवंक आसाय ना. देखून तांकां बरयलें ना. कितें बरयलें वाचती. पूण कोणाक तुमी भियेजय ते हांव तुमकां सांगता. जिवेशी मारल्या उपरांत यमकोडान उडोवची पदवी आसा ताका तुमी भियेया. यमकोडान घाल्ल्या उपरांत फाटी येवंक ना. हाज्या पयलीं आमी आयकल्या ती ओपार ग्रेस्त मनशाची आनी दुबळ्या लाजराची ताका भियेया. देखून जायते प्रसंग कितें उपकार तो सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मो तुवें ओगडायलोय जाल्यार. देखून तुज्या पातका वरवीं, तुज्या कपटपणा वरवीं, तुज्या खोटेपणा वरवीं, तुज्या पोकळपणा वरवीं आत्मो ओगडायलाय तर फाटी येवंक ना भाव भयणीन. ताका भियेया. वय हांव तुमकां सांगता ताका मात्र तुमी भियेजय. ताका मात्र भियेजय. कोणाक मात भियेजय. कोण तुजी जट्टिकान तुका खंय धाडटा ताका मात्र भियेजय. उरला कोणाकच भियोवची गरज ना. मनशांनी करच्या जट्टेकी भियेनाकात. मनशांनी करच्या खंयच्याच कितें म्हणटात दुरसोन्याक जावं दी, तुमचेर गेल्या बदलामाक जावं दी भियेनाकात. ताचे मुखार आमी जायची निश्कळंक निर्दोशी आईबाबीन कातावीन पवित्रपणी भगवंतपणी. आज मनीस मनशां भियोवन जेता. एका काळार म्हाका ती भिरांत आसली मनशांच्या. हांव केदाळे म्हज्या मतीन येता. हांवें केदाळे पळय मनशाक तांच्या युनिफॉर्मा भितर पळोवचें भायर न्ही. हाच्या पयलीं सांगलां न्ही तुमकां. ते युनिफॉर्म काडला ते कोण. युनिफॉर्म काडल्यार तुमचे बरे मनीस. तर तुमी युनिफॉर्माक भियेतात. साबार जाण लोभाक भियेतात. लोभ नासल्या वेळार कोणीय भियेनात म्हाका. तेन्ना सांगचे वरां आनी दोरा घरा. देखून एक आयडिया मेळ्ळ्या म्हाका. हांगा गल्ली रांदय किर्लोवन वर जाता नावी लावन पुराय खातात. देखून हांवें जेवणाक सांगलां एक कुरीस उबार आनी म्हजो लोभ त्या कुर्सार काळय म्हणा. तुमी आसात न्ही भितर 4-5 न्ही 7-8 आहात. एक कुर्सा बरी एक अशें ती पोर आनी म्हजो लोभ पळय हांवें गेल्ल्या बरीत असो घाल तसो घाल आनी पाटान घालून सोडू. नावील कितें चिंता. पाद झेरी रावला. कितें रावला. कितें घेवन रावला. पळया न्ही इंग्लिशान स्कॅर क्रो कितें म्हणटात न्ही ताका. स्कॅर क्रो वय. आमी हाका काले म्हणटा कोंकणींत काले म्हणटा ताका बेरछाप्पा. इश्शप्पा तुमी भियेतात बेरछाप्पाक. आसतात तुमी पळया न्ही आमी कशीं भियेता. आजकाल भुरग्यांक बेश्टोंच्या आनी कोणा बेश्टोंच्या ते रब्बराच्यो पाली घी शिरल्यो घी आनी काल पर आयल्यात न्ही आंगार उडयतात. हे अशें उणो उडयलें थंय तसोन टप्प करून धरतात वय मू. आनी आमी हे पुटी भेवसाचे भाव भयणीनो. भेवसाचे हे देवाचे उतार आमी देवाक एकल्याक मात वळखल्यार ताका मात्र आमी भियोवन रावल्यार सर पदवी ताणें दिल्या की ना. उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 1:28 कितें म्हणटा. उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 1:28 वाडा आनी सडा संवसार भरा आनी तो तुमच्या अधीन हाडा आनी देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हणलें वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमच्या अधीन हाडा. दर्याच्या मासल्यांचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर पळय मासल्यांचेर अधिकार जोडा. सुकण्यांचेर अधिकार तुमकां आनी पृथ्वीर जियेतल्या सर्व मनजातींचे अधिकार दिला. आज कित्याक आमी अधिकार होगडाय लागीं म्हळ्यार आमकां देव भिरांत मनशांची भिरांत आमकां मनजातींची भिरांत आमकां जीवदाळ्यांची भिरांत आमकां मासल्यांची. देवाची भिरांत आसली ही सगळी भिरांत पयस वता.
देखून ताका मात्र आमी BS आनी मुखार सांगता हाच्या तूं शुभ वर्तमानांत 5 गिरबुच्यो पळय गिरबुजांक आमच्या मुखार दवरला 2 पैशांक विकतात न्ही आनी वय त्या दाळा ते म्हळ्यार त्या दाळा जेजूच्या काळार आतां गिरबुज्यो पळोवंक मेळनात आतां पळोवंक मेळना आसात की तुमगेर आसात कोण ना पोसून दवरल्या की म्हणून त्यो वातोरी ते एअरटेलाचे आनी पुराय व्हडले व्हडले टावर आयिल्ल्या पर्यंत तांच्या रेडिएशनान पुराय गेल्यांत आज ती सुकणीं पुराय मेल्यांत थोडी आसात बशा तुमच्या कुडांत खंय लिपोवन रावल्यात कितें बरयलां ती 5 गिरबुच्यो 5 गिरबुज्यो 2 पैशांक विकतात पळय गिरबुजीचें मोल कितलें 2 पैसे खंय आनी हांगा कित्याक गिरबुजां मुखार दवरलां आयका मुखार तरी पूण तांचे मदल्या एकल्याची सैत देवाक विसर पडना त्या गिरबुजांक थंय पोसता पळया तें सुकणीं अंतराळा वयले ओंपिनांते लोवानांते रास करेनांते तांकां तरी देव पोसता तुमकां पोसनांगी खंडीत जावन सर्वोत्तम तुमी तांच्याके आत्म्या मोजात अदेर जायनाका कांय भियेनाका आत्म्या मोजात अदेर जायनाका कांय भिये ह्या गिरबुजांक आमच्या दोळ्या मुखार दवर सरस्वती देव कितें म्हणटा तरी पूण तांचे मदल्या एकल्याची सैत देवाक विसर पडना वय तुमच्या माथ्याचे केस लेकून सक्कड मेजून दवरल्यात देखून भियेनाकात सैत्य गिरबुजां प्रास चड मोलादीक तुमी सैत्य गिरबुजां प्रास आमी चड मोलादीक आमी ताचीं भुरगीं ताची परजा ताचें दायज ताची क्रेस्काय तुमच्या भुरग्यांक न तुमची आतां सांग तुमची भुरगीं नेण्टी भुरगीं तुमी न्ही तांचो उपोस करनात गे सांगा तुमच्या भुरग्यांक तुमचे पातयेनी ना गे तरी पळया न्ही देवाचे उतर सांगता आमी ह्या गिरबुजां प्रास ह्या मंजते प्रास माशले प्रास ह्या रसने प्रास सुर्या प्रास चंद्रा प्रास आमी कितल्या की चड मोलादीक हाजे पयलें सांगलां वर्तें मोल दिवन तुका आनी म्हाका ताणें विंचून काडला म्हणटा देवाचे उतर कोरिंथरां पयलें पत्र 6 आनी 20 वर्तें मोल दिवन तुमकां विकतें घेतल्या देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया वर्तें मोल दिवन ताणें विकतें घेतलां आमी ताका मोगाची देखून देवाक तुमी खरेंच वळखल्यात जाल्यार अब्राहमा बरी तुवें आनी हांवें वळखा जाय म्हणटा देखून हेचे पयलें वाचप आयका रोमाकारां बरोवन 4:7 कितें बरयलां तें वयर अब्राहमाचो दृश्टांत देखून पयलीं गिरबुजांचो दृश्टांत दिलो आतां गिरबुज्यो मन जात्यो सुकणी जाली मग आतां मनीस जाल्या अब्राहमाचो दृश्टांत तुका दिता देव आनी कितें म्हणटा तर आमचे कुळयेच्या पुर्वजा अब्राहमा विशयान आमी कितें म्हणयेत आनी हो अब्राहम कोण भावार्थाचो बापूय वय पूण देवाक तो कितें जालो आमी वाचता जेम्स चॅप्टर 2:23 आयका जाकोबाच्या पत्रां 2 आनी 23 अशें अब्राहमान देवाक सत मानलो आनी ताच्या भावार्था वरवीं हें गरजेचें देवाक ताणें सत मानलो वळखलो न्ही सत मानलो वळखल्या पावना तुमी सगळ्यांनी वळख फादरजेरीक तुमी वळखतात वय मग हांवें दिल्लें उतार तुमी वळखल्यार फायन आमी सगळे एकामेका वळखता पूण खरें सत मानता हांव सत मानचें जाल्यार तुजें तें बरेंपण पवित्रपण बागेवंतपण निश्कापटपण तें तुवें दाखयचें हांगा अब्राहमान तें दाखयलें सरस्वरा देखून तो कितें जालो आनी ताच्या भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवंत म्हूण काडलो भावार्था वरवीं तो नितीवंत म्हूण ताका काडलो अशें म्हणलेलें पवित्र पुस्तकाचें उतर ताचें तें पूर्ण जालें ताका देवाचो इश्ट म्हूण तो देवाचो इश्ट जालो नांव सयत म्हणलें देवाक तो वळखलो सत मानलें आनी तो देवाक संपूर्ण तरान मानवाच्या रितीन जियेलो देखून तो देवाचो इश्ट जालो हांगा त्या प्रमाणे तें दृश्टांत दिलें आतां पटवून वाच मुखार जर आपल्या करण्या वरवीं तो नितीवंत जाल्लो तर ताका आपली वडवीकाय उलोवंक कांय पूण करण्या वरवीं तो नितीवंत जावना देवाक वळखून ताच्या भावार्था वरवीं तो नितीवंत जाल्लो देवाक जाय तुजो भावार्थ म्हळ्यार कितें ताचेर पत्येनी देवाच्या तुका विश्वास देवाच्या तुका भरवसो
देवाची भिरांत नाही. एक दीस देवाचेर आनी एक दीस संताचेर नाही. एक दीस देवाचेर आनी एक दीस जाग्याचेर संपूर्ण परिपूर्ण बावार्थ विश्वास देखून देवान ताका कितें केलें. तरी देवा हुचीर असली वडवी काय उलोवंक ताका जालें ना. पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा, अब्राहमान देवाक सत मानलो, देवाक सत मानलो आणि ताणें सत मानलेले निमती देखून देवाचे उतर आयकल्या उपरांत इतलें आयकल्या उपरांत आज ही शिकोवन आयकल्या उपरांत तुवें हांवें देवाक सत मानचे म्हणजे संपूर्ण भावार्थ बरोवचो बातीन विश्वास देवाचेर दवरिचे. मात देवाक मानवाच्या रितीन तुजें मन काळी कुडत चिंतना उतरां बगना सगळें तुजें जिवीत निश्कळंक तुवें सांबाळीचें. निश्कपटीपणे तुवें जियेचें. निस्वार्थान तुवें ताजो मोग करीचें. निस्वार्थान ताजो मोग केलो म्हाका हें मेळटा तें मेळटा म्हणून. मेळ्ळो दी आनी ना मेळ्ळो दी गरजे खातीर न्ही. हांव खरेंच वळखला देखून तो म्हाका दिवं या ना दिवं. सांग पावल कितें म्हणालो, हांगा वावर करतना ताका कश्ट आसले वय मू. झुजलो धांवली म्हजो बावार्थ सांबाळलो. आतां म्हजे खातीर तयार करून दवरलो नितीसो मुकूट. तयार आसा तो म्हाका कोण दिता. निमाणे दिसा मुन्सिबीदार म्हाका दितलो म्हणलो भरोसो म्हळ्यार. देखून म्हज्या वावराचें फळ म्हाका आतां मेळूं ती म्हाका गरजेची न्ही. हांव विश्वासेर रावतना ताणें कितें बसलां आज ना फाल्यां एक दीस केन्ना ताका दिवंक आसा तो म्हाका दितलो. अब्रामाचो भावार्थ तो आसलो. देखून तो इसाकाक बसयल्लें 500 वर्सांच्या प्रायर. पूण इसाक ताका लाभलो 100 वर्सांच्या प्रायर. म्हळ्यार 25 वर्सां देवाक तो दुसरोन रावलो न्ही, पुरपुरोन रावलो न्ही ना, सत मानून रावलो. हें देवाक मानवालें. देखून देवाचो इश्ट तो. देखून आमी साबार काळटान हो वावर करून आसा. देखून हाजो प्रतिफळ एक ना एक दीस खंडीत मेळटलो म्हणलो भावार्थ बरोवपा तेणी. इस्रायल परजा इजिप्तांतून बसयल्या गांवा केदार पावली, एका हप्त्यान पावली न्ही ना. फ्लायट करून येवन दुसऱ्या दिसाच पावली ना. ट्रेनार गेल्ली. कितल्या वर्सां उपरांत 40 वर्सां उपरांत पावल्यान घेना सगळं पावनात पुरपुरलेली. देवाक विरोध गेल्ली पावनात. तांकां सरपांनी गिळ्ळां वय मू. देवाक विश्वासेर रावल्ली. तातूंत कोण कालेब आनी जोशुआ पावल्यात वय मू. उरलीं पावल्यात कित्याक पावनात. अब्राहमा बरें ती विश्वासेर रावूंक नात. देखून आज हें सकड खरेंच कितें म्हळ्यार तुजें हें निश्कपटपण म्हळ्यार संपूर्ण तरान म्हजो सरस्पदेव म्हज्या समें आसा. जॉबा बरी, ह्या नातानायला बरी, ह्या जेजू बरी. जेजूकूच आमी मुखार दवरया. उरले पळय जेजू तावन हांवें गी नातानायलान ह्या कोणी शिसांनी जेजू तावन तें आपणायल्लें. ह्या कोणे अब्रामान सरस्परा वळखून तें आपणायल्लें. देखून तूं मुखार आयका. काम करतेल्याक मेळटा ती मजुरी ताका दिल्लें देणें न्हय, पगार ती ताका देवे. पूण एकलो आपल्या स्वंत करण्याचेर अंदोन नासतना पातक्यांक नितीवंत म्हूण काडटेल्या देवाचेर आपलो भावार्थ दवरता जाल्यार हो ताचो भावार्थच ताका नितीवंत म्हूण लेखूंक कारण जाता. तुज्या भावार्था वरवीं जेजू आयला म्हज्या पातकां खातीर तो भावार्थ उसारी तुवें. ह्या दिसांनी एक विडियो म्हाका तांणी फॉरवर्ड केला. आनी ते म्हणटात ना हें केल्यार तें केल्यार कितें म्हणटात थोडे संगती हाजे विरोध. आतां ते 10 उपदेशांतले काण ते आतां काले म्हणटात 1 काले रिलीजन एंड 1 नेशन म्हूण केला न्ही. दुसरे ते 10 उपदेशान 10 उपदेश जाग्यार संवसारा संबंद जाले कितें हाड दवरलां ना. भाव भयण देवाच्या उतराक आमी कितें विश्वास रावंक आसा. त्या दाळा मात्र तुजो भावार्थ देवाच्या उतराचेर, तुजो भावार्थ देवाच्या सक्तेचेर, तुजो भावार्थ. देखून वडोळ सांगलें न्ही आपल्या करण्या वरवीं आपल्या भावार्था वरवीं तो नितीवन म्हणून ताणें दाखयलें. त्याच प्रमाणे देखून आपल्यो समूल्यो करण्यो नातलेल्याक देवा नितीवंत म्हूण लेखलेले निमती त्या मनशान भोगचे दादोसकाये विशान दाविदान म्हणलें, जांचे गुन्यांव देवान बक्षिल्यात, जांची पातकां ताणें पुसून काडल्यान ते बागीच सई. आतां देवाक वळखल्या वरवीं देवबिरांत वयगी न्ही. देवा वळखनातल्या देवबिरांत आसाय. वळखनातल्यांक आमी भिवची गज आसाय. वळखल्यार मात वय मू तो श्रेश्ठ, तो वर्तो, तो सर्वस्व, तो ससनाचो राय अमर वय मू सदां काळ. वळखल्या वरी वयगी न्ही देवबिरांत. आनी देव मोगी वळखल्या वरी वयगी न्ही. जेजू तें तुजो म्हजो आमचो मोग ताका वळखल्या वरी वळखनातल्या वरी मोगूप जाताय.
ह्या कोणाक वळखनातले आमचो मोगूप जाता देखून तुज्यो बऱ्यो करणयो न्ही तुका देवाक वळखल्या वरवीं ताजी तुवें कितें म्हणटात काकळूत आपणायल्ल्या वरवीं देखून तांकां दावीद राय कितें म्हणटा जंची पातकां ताणें बोक्षेल्यांत जांची पातकां ताणें पुसून काडल्यान ते बागीस सई जांची पातकां देव लेखाक धरिना तो बागीस सई. आतां केदाळाक देव ती पातकां लेखाक धरिना संपूर्ण तरान देवाक वळखल्या उपरांत तुवें पाताक सांडून देव बिरांत जेताना परत्यान पाता करता आमी देव बिरांत आसलो मनीस परत्यान पाता करताय पाता करतलो मनशाक देव बिरांत आसाय देखून तुका हे पुटी देव बिरांत उब जाल्या म्हणल्यार अर्थ पातकाक तुवें पाठ केल्याय आनी देवाक तूं लागीं सरता देखून तो निमाणे जाकोबी म्हणटा न्ही देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 7 ऐका देखून देवाक तुमी खाल जाया देवसाराक आड रावा आनी तो तुमचे तावन फळटलो. 8वी वर्ड देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. आज भाव देवाची खरी वळ देवाच्या उतरा मुखांत तुका आनी म्हाका आमकां लाभल्या देखून आमच्या सर वायटाक आमी पाठ करया देवसराक आमी पयस करया आनी देव बिरांतीन जिवन देवाक आमी लागीं सरया देव तुका लागीं सरतलो. मात्र आनी कितें ताणें बसयलां तें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां तो जोड दितलो ताच्या पुता जेजू क्रिस्तावा मारिफात. देखून हें जिवीत आमकां सर्वांक सत म्हणटल्या सर्वांक देवाक वळखल्या हर एकल्याक देव फाव करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. Papa, udah wainaci, bukti समर्पितावी अनेक मोगाची कार्य कसकी भेटे जिणी आमची स्वीकार करून पावन भेटोणी आमची स्वीकार कर पावन कारिणी आमची मोगाचा रोगाचा तुका भेटोची सर्गीच्या देण्याने गरजेची आमची कृपा दे जीवच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावन कारिणी आमची मोगाचा रोगाचा तुका भेटोची सर्गीच्या देण्याने गरजेची आमची कृपा दे जीवच्या जिणी मोगाची. मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो मुझ्यान तुमचे बलिदान सरपोतदार देव बापा मानतात असल्यान जामून तुम्ही मागात तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेखेपूर सभेच्या दावाक सर्वीस पौर मानून सर्गीच्या भोव मोगळा बापा तुझ्या इष्टा अब्रामा भशेन तुका वळखून नीत फाळून तुका मानवाची जिणी जिवन कितें तुवें बसयलां तें जिवीत जोडूंक आनी त्या वरीन तुजे बिरांत आमी जोडिल्ल्या वरवीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आमचे तें पवित्र पोवन आनी बागेवन पोवन तूं वाडय आनी चडय हें मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पो तुमचे सव्यासो आमची काळजां उभारुया सर्वेस पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस परा पवित्र बापा सर्वपुत्रान सस्नाच्या देवा सर्व कल्याणी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमकां दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीं तुवें सगळे रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवन पण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. Sargani संसार
तुझा वैभवा उत्सर्गे तुका जय उत्सर्गे तुका जय उत्सर्गे तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येतात आता जय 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 उत्सर्गे तुका जय उत्सर्गे तुका जय उत्सर्गे तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेचात आनी मुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या सुसांक दिली आनी म्हणून तुमी सुमेस घेयात आनी आटलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. But the good purgatoria Jesus melo Jesus जीवन झाला Jesus नव्यान येतलो. बापा आजच्या मरणासन त्याच्या पुनर्जीवनपणास मी भक्तीपण उडास करता हांव जिविता सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता हांव जेजूची कुडां रगत सवतला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्प्रके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे समजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता समे सोडवून रावळ कल्ल्या बावर्तन सवय आमचो बावट गट करतेर कर त्यास एकवटांत आमी जेशें कर त्यास उजवाडांत आमी सलाशें कर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडाशें कर. पुनर्जीवन असो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कमरे देवाची मे सांगाती बगेन धर्मदूतान आनी सर्व काळें तुका मानवल्या त्या सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें त्या प्रार्थनात आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें तुमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं दंडेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवड सरस्परां सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें सतांच्या पासांतलें दुस्माच्या हातांतलें नातार मोरणांतलें ताच्या कोडेपणांतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले मारे कारकाचे पिडेस्टिडेंटले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तशेंच सर तेच्या अपयांतले सदांच तुमकां निवार दया करून जिवितांत सवत काय तादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचें आनी बोरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुलतें सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक रासवटची पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणून तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिन एक वटान सांबाळ तुजी थंय राजवट चलय त्या ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदां घाल तुमचे सुमे आसूं तुमची सुवे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेतांत ती आमच्या जरत्यांनी केस्ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराची नेमा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमिया तेमी जिवनाची म्हाका फावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनेच्या जिविताक सांबाळूं.
जाया ताका लागी सरा तासो पासलाव करा तासो मोग करा ताका जना जाया ताका लागी जरा तासो पासलाव करा तासो मोग करा जीवित सो उस्वा काळो दवडायता पोताक पावयता ताका जाया ताका लागी सरा तासो पासलाव करा तासो मोग करा ताका जना जाया ताका लागी जरा तासो पासलाव करा तासो मोग करा ताका जना जाया ताका लागी जरा तासो पासलाव करा तासो मोग करा ताका जना जाया ताका लागी जरा तासो पासलाव करा तासो मोग करा प्रार्थूया. सर्गीच्या बापा तुझ्या उतरावरी तू आमची मौना काळजां कुडी आत्मे चिंतना उतरां नितळ केल्या मात नाही निष्कापटी मोगान तुजो मोग करूंक आनी पेल्याच्या गरजांत पावूंक तू आमकां वाट दाखयले आसना ह्या फुडां तुका मानवाची जिणी जीवन तुजो आदार आशिर्वाद करपा जोडूंक तू आमकां वाट दाखय. हे मागणें करता हांव त्यास तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशें सांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड